Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Are you all happy? And what is the reason? Christ is with you. What is the reason? Happy? Now don't copy the same answer. Huh? Every individual will have different answers. I should have given you one pen and paper and write the reason of your happiness. Nobody will say, like, कोणे कोणाचे ऐकपाचे ना. Different answers येतले आलेले. So what is the reason of your happiness? Yes, sister, why you are happy? We are in His presence. Yes? Helper, Holy Spirit. Yes? You are learning the Word of God. Heart is filled with the Word of God. Yes? वय सुरुवात जातात क्वेश्चन कॉमेंट्स जाले न्हू. Yes, brother. You came to learn the Word of God, that's why you are happy. Okay. Yes? तू खुशाल आहे? कित्याक? आयचो दीस दिला म्हूण बरो. ओके. येस ब्रदर. खुशाल हाय तू आयज? कित्याक लागून? That you study the word and take the good knowledge of the word of God. Yes, brother. खुशाल हा? कित्याक? इंग मेला म्हूण. ओके. Yes, sister. He won the victory for us on the cross. Okay. And? तू कित्याक खुशाल हा? लिपाचें ना, सगल्यांक पयलां हांवें. तू कित्याक खुशाल हायस? खुशाल ना? तू हांसता न्हू गे? खुशाल हा? सो कित्याक? दीस बरो दिल म्हूण. ओके. ओके. सारकें हा. सगळे तुमचे आन्सर्स इज व्हेरी गुड. थोड्यांनी म्हणलें कितें? आयचो दीस फावो केला. आर्गां जेजूक. कित्याक वो दीस एक मेळप म्हणल्यार एक व्हडलें देणें. कोणाचें? देवाचें. कित्याक देवान जेन्ना मनशाक घडलो, कसो घडलो? आपल्या सारकेलो. पूण कित्याचो घडला? मातयेचो. सो मातयेचो घडला तेन्ना मनीस जिवो जालो? ना. जेन्ना देवान आपणाचो स्वास मनशाक दिलो, ते मातयेक दिलो, तेन्ना ते कुडीन it became alive, no? And it became a living soul. So जिवो जालो. जीव येयलो त्या कुडीक. जेन्ना एक कुडीन तर आमच्या ओतमो ना, कूड जिवी उरता? मेली न्हू, मातयेक न्हू. सारकें वो ना? ओके. सो आमी देवाक ओके, लेट्स गो Psalms 118, 24. Go KJV. This is the day which the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. In that day. Yes or no? This is the day that the Lord has made, and we will rejoice and be glad in it. Okay, go AMP now. We'll see. This day in which God has saved me. Understanding? आमी म्हणटा केन्ना आमच्या जिवितान जेन्ना प्रेज गॉड केन्ना आमच्या जिवितान जेन्ना बरेपण घडटा, जेन्ना आमच्या जिवितान सगळें बरें खुशाल खुशाल चलता. आतां एवरी डे आमच्या दिसपट्ट्या दिसा आमच्या जिवितान जेन्ना ज्यो घडण्यो घडटा, दोन भाशेच्यो घडण्यो घडटा. कसल्यो त्यो? बऱ्यो आनी वायट. करेक्ट? आमच्या जिवितान दोन भाशेच्यो घडण्यो घडटा. सदांच बऱ्योच घडटा काय? सदांच घडण्यो बऱ्योच घडटा आमच्यो? ना. केन्नाय कितें जाता? वायटूय जाता. वायट जायना? कोणाचें तरी जिवीत अशें हा वायट जायनासतना? सांगात पळया. आसा कोणाचें जिवीत?
आवय संतोष भरीत खुशाल भरीत म्हज्यान म्हणूं येता तुमकां कित्याक इट्स नॉट इजी एवरी डे यू आर सीईंग अ good things in your life. So जेन्ना बरें हा आनी वायटूय हा. जेन्ना बरें येता rejoice in the Lord always and again I say rejoice. But when bad things are happening, where that joy goes? जेन्ना जिवितान कितें घडणी घडटा वायट जी म्हाका लायक ना, देवाक लायक ना तें आमी नको, पूण म्हाका लायक ना हें म्हाका जाय ते भशेन घडना, तेन्ना कितें? रिजॉयस इन द लॉर्ड ऑलवेज. सोजमोता मनशाच्या जिवितान दोन भाशेच्यो घडण्यो घडटा, वायट आनी बऱ्यो. इतलें सोजमोलें? तुमी म्हाका खंय पळयता की तुमी कन्फ्यूज जाल्या, तुमकां सोजमना? अंडरस्टँड नो? ओके, देर आर टू थिंग्स हॅपनिंग इन people's life, man's life, good and bad. Not always bad is happening, not all the time good is happening. So it depends, sometimes good or bad. If there was no bad is happening in our life, हे सगळ्यो कोदेली खाली आसतल्यो आहल्यो. सारकें न्हू? सगळ्यो कोदेली एम्प्टी आसतल्यो आहल्यो. ओके, सो जेन्ना आमच्या जिवितान, म्हाजो प्रश्न कितें आहा, जेन्ना आमच्या जिवितान जेन्ना आमकां जाय ते भशेन घडना तेन्ना कितें जाता? अपसेट जायना तेन्ना हें खंय वता? सारकें न्हू? रिजॉयसिंग खंय वयता तेन्ना? वेकेशनाक काय? कितले पाटी आमी देवाचेर शीण केला आसतलो, करूंक ना? कितले पाटी देवाचेर आमी शीण केला. कितें म्हणून? तुका काकूट येना म्हजी? मातूय चुचुरे म्हजें दिसना? कितलें म्हूण तुजें काम कोत्ता हांव, दीस आनी रात हांव तुजें उतर आयकोंक वयता, दीस आनी रात हांव कोण घोरजेवंतांक पावतां, सगलो दीस हांव चिंत्तां दुसऱ्याक कशे भशेन बरें करूं, तरी तूं हे भशेन म्हज्या जिवितान कित्याक कोत्ता? जायना. पूण देवाचें उतर आमकां कितें शिकयता? दीस डे इन वीच गॉड हॅज सेव्ड मी, दीस इज द डे वीच द लॉर्ड हॅज मेड. आतां आमी उजवडटना सकाळ घडये उठल्या उपरांत आमचें काम कितें? देवाक दिनवासता, देवाक वखणटा, आयच्या दिसा पासत तुका आर्गां दिता, आनी हें सगळें आमी म्हणटा. आनी द मुमेंट वी गेट डावन फ्रॉम द बेड, वेर डू वी लँड अप इन टू द लेडीज किचन, मॅन वर्क, करेक्ट? ओके, कामाचेर तो मनीस गेलो, घरकार जावं घराचो वडील आहा तो कामाचेर गेलो. कामाचेर आतां गेल्या उपरांत सगल्यो वस्तू तो पळयता, काल जी कामां दिलेली एम्प्लॉयजाक जावंक ना, पेंडींग आहा. कितें जाता मागीर बॉसाक? आपयतलो, रागार जातलो, सगल्यांक तापयतलो, आर्गां दितलो, हो दीस फावो केला म्हूण देवाक. कितें जाता मागीर? निराशी, राग चडटा, upset जाता, जायना. But does God want us to get upset or angry or worry? Yesterday what we learned? Cast your cares unto Him. But if you don't cast, then it's a problem because you don't align yourself with the Word of God. Did we learn it yesterday? So when the person is going to office or wherever he goes, because the work is not done, what is happening to him? He's losing his mind. He's getting hyper. Yes or no? In the same way, when mother is in the house, what happens? किचनान वयता, मागीर कोणाचो फोन येता, येणें हें म्हणलें, तेणें तें म्हणलें, हे भशेन जाता. अपसेट जायनात मागीर आमी? तेन्ना ह्या दिसाचें कितें जाता? जो दीस देवान आमकां फावो केला, गॉड हॅज सेव्ड मी फ्रॉम दीस डे, and because of that, let's rejoice and be glad in it. Let's rejoice and be glad in it. But what happens? According to my situation, it will depend whether I will rejoice or whether I will get upset. So the word will work according to me, or I have to work according to the word. The word will change for me just because I don't understand, I consider. Yesterday we learned about consideration, yes or no? So we have to be sensitive to the word of God and to be hardened to the situation which comes against me.
जोरी तर हांव म्हज्या परिस्थितीक तर हांव सारकें नाजूक भाशेन जाता, परिस्थिती खंय चडटली, माथ्यार चडटली परिस्थिती. आनी मागीर कितें जातलें, हुस्के खोती आनी सगळें मागीर टेन्शनां, मागीर राग, टेन्शनान मागीर राग चडटा. राग येयल्या उपरांत कितें एक्शन घेवचें पडटा. घेयनान आमी राग येयल्या उपरांत आमचें एक्शन कितें, तोंड उक्तें जाता. राग येयल्या उपरांत आमचो एक्शन कितें, तोंड उक्तें जाता. आनी तोंड उक्तें जाल्या उपरांत काय बरीं उतरां भायर सरतात, वीच वील एडिफाय टू अदर्स. लोक दुसऱ्याक फायद्याक पडटा पळय ते भाशेन. सारकें? बट दीस हॅपन्स. हें अशें घडटा आमच्या जिवितान. आमी म्हणटा, आमी सुरवातेक जो प्रश्न विचारलेलो, आमच्या जिवितान आमी आयच्या दीस द क्वेश्चन वीच आय हॅव आस्क्ड, वाय, वॉट इज द रिजन ऑफ युअर बींग हॅपी? कित्याक तुमी आयज खुशाल आसात? जायत्या जाणांनी तरेतरेचे आन्सर दिले. पूण जेन्ना वायट परिस्थिती येता, म्हजी खुशालकाय खंय वता? जोरी तर वायट परिस्थिती येता आनी म्हज्या जिवितान संकोश्ट कोश्ट येता, आनी त्या वेळार तर हांव देवाचेर पातयेना, त्या वेळार तर हांव देवाचेर पातयेना, जाल्यार देवाच्या उतराक हांव विस्वाशी हा ना. बिकॉज डॉक्टर गेव मी सम बॅड रिपोर्ट्स एंड आय एम डिस्टर्ब इन माय मायंड. डॉक्टरान म्हाका एके भाशेचो घोडेक एक रिपोर्ट दिला, तुका अमकें अमकें दुयेंस आसा, तुका अमकें अमकें प्रॉब्लम आहा म्हणून सांगलां. दीस आनी रात हांव त्या रिपोर्टाचेर तर मॅडिटेट कोत्ता. म्हजी उतरां, म्हजें मन देवाच्या उतराचेर आनीक अलायन हा, अलायन वॉट अलायन, सोर आहा. म्हजी चिंतना आनी देवाच्या उतराक सोर आहा ना. सो तोंडान घोडेक हांव म्हणत जेजूच्या गायनी हांव बरें जालां, पूण जेन्ना म्हाका रिपोर्ट आयलो हांव चिंता, आरे म्हाका आतां हें जालां, हांव बरें जायत वो ना जायत, कसलें मॅडिसीन घेवं, कोणाक वचोन मेळो, आयुर्वेदीक करूं, हें करूं, तें करूं, तें करूं, कितलीं चिंतना. सारकें? पूण उतर त्या टायमार म्हाका कित्याक उगडासाक येना? कित्याक जे भाशेन आमी काल शिकल्या, आयची जी शिकवण आसतली कालच्या तेका आमी रिलेट करया. कित्याक जितले रिलेट करतली तितले खोलायेन आमकां सोजमणी मेवतली. काल आमकां एके भाशेन बॉटल घेतलेली, दाखयलेलें, जें तूं ते बॉटलीन भरता तेंच ओवरफ्लो जाता. सारकें? सो ना, म्हाका आतां रिपोर्ट येयला म्हणून म्हाका टेन्शन जाता, अदरवायज आय एम व्हेरी स्ट्रॉंग इन द वर्ड म्हणूंक जाता. वॉट एवर इज इनसायड दॅट इज ओन्ली गोइंग टू कम आउट. नो अंडरस्टँडींग? सो जोरी तर म्हज्या जिवितान हांव उतरान तर म्हाका भरता, उतरान तर म्हाका थीर करता, उतराचे खोलायेन तर हांव रिकता. जेन्ना म्हाका कसलोय रिपोर्ट येवनी, कसलेय म्हाका यू नो रिपोर्टांनी जावं कोणेंनी म्हाका कितेंय दिवनी सिट्युएशनाचे, लायक फॉर एग्जाम्पल डॉक्टर गेव रिपोर्ट, तेन्ना कितें जातलें? रिपोर्ट वील बी देर no matter what it says, but I believe in the word of God, where the word says that you are healed by the wounds of Jesus Christ. Because when I keep myself rooted in the word of God, when I keep myself deep in the word of God, when I soak myself in the word of God, that is only going to come out. कोणाच्यानूच म्हणूंक जायना ना देवाचें उतर हा खरें पूण रिपोर्ट हे भाशेन येयला न्हू म्हणचें कितें? आय एम लिमिटींग द वर्ड ऑफ गॉड इन माय लायफ. हांव देवाच्या उतराक एक आडो हांवूच घालतां, पूण लेट्स नॉट गो एक्स्ट्रीम इन द मिनींग. ओके, अशें म्हणूंक जायना म्हणजे दुयेंस सोत न्हू गाय. दुयेंस इज अ फॅक्ट. प्रॉब्लम आसतलें, दुयेंसां जाता, पूण म्हजें ध्यान मन कित्याचेर आहा? समजता? म्हजें ध्यान मन कित्याचेर आहा? पोन्ने कोरारान आमी एजेकियलाची स्टोरी पळयल्या, आयकल्या तुमी? ड्राय बोन्स, सुकी हाडां आसता ताका जीव येता. हां, सुकी मेलेली हाडां. आतां आमी सुकें हाड पळयतात पडलेलें, ओके, त्या हाडांक एक जीव येवंक जाता. आमी कसलीं सुण्याची हाडां पळयनात वाटेर, जावं कसलीं हाडां आमी शिमेतेरेन पळयना, मनशाचीं हाडां दिसता. त्या हाडांक पळयल्यार कोणाकूच तर गमोन येतलें त्या हाडांनी जीव आहा म्हणून. हां, हाडांनी जीव आहा म्हणून कोणाकूच गमतलें? हाडांनी जीव ना, जीव आहा आमच्या उतरान. आतां त्या हाडांक जीव येयलो, त्या हाडांचेर मांस येयलें आनी ती हाडां ती मनशां जिवी जालीं म्हणटा. समजता? एजिकेलाक देव एक आत्म्यांतल्या विजनान, लायक यू नो, इन हीज स्पिरीट दीस इज हॅपनिंग इन हीज लायफ, इन स्पिरीट आत्म्यान हें घडटा आनी हें सगलें तो आपल्या दोळ्यांनी पळयता. आनी देव ताका विचारता, ह्या हाडांक जीव येता? कितें म्हणटा एजिकेल? तूं म्हणटाय पळय ते भाशेन जातलें म्हणटा, कित्याक ही इज अ क्रिएटर न्हू. सो जेन्ना देव आपूण म्हणना, देव
ताका म्हणूंक लायता. कित्याक ह्या धर्तेचेर कोणाक पदवी दिल्या? कोणाक पदवी दिल्या? मनशाक. संवसार दिला मनशाक आनी स्वर्ग देवान दवरला आपणाक. समजलें? सो जेन्ना ह्या म्हज्या जिवितान परिस्थिती घडटा, म्हज्या जिवितान कसले कसले संकोश्ट येता, देव येवन म्हज्या जिवितान उलयतलो काय हांवें उलोवंक जाय? कोण उलयतलो? पोन्न्या करारान पासून आमी मोजेसाच्या जिवितान पळयलां, देव येवन मोजेसा कडेन उलयता आनी मोजेसाक म्हणटा वचोन सांग इस्रायल पोरचेक हें कर, वचोन तांकां सांग ते भशेन कर. देवाच्यान सांगोंक जायनासलें, पूण देवान पदवी कोणाक दिल्या? मनशाक. सो देवान जेन्ना कितें उलोवप केलां, देवान जेन्ना कितें घडयलां, कसल्याच कारणाक हें बदलचें ना. सो आमी म्हणूंक जायना देवाचें उतर एके भशेन म्हणटा, पूण म्हज्या जिवितान हें घडोवन येना. हें कित्याक येना? कित्याक म्हजें मन आमी दोन भशेनी चिंत्ता. कशें तें? एक तर आमी चिंत्ता देवाक जाय जाल्यार देव कोत्तलो. कितलीं जाणां सो मेनी पीपल आय एनकावंटर्ड इन माय लायफ इन दीस जर्नी ऑफ दीस 1 year. People are believing what if it is His will, then it will be done. सो जेन्ना इस्रायल पोरजार रोडली म्हणटा आनी देव वयतान मोजेसाक म्हणटा पोरजेचो ताळो म्हज्या कानार पडलो म्हणटा. कितें म्हणटा? पोरजेचो ताळो म्हणटा म्हज्या कानार पडला, तेंचे रोडणे म्हज्या कानार पडला म्हणटा. तूं आतां वच म्हणटा ताका तो, म्हणना? सो तो ताका वच म्हणटा. आतां देवाक तर जाय आसलोलें हे पोरजेक इजिप्टाचो नाश करून हे पोरजेक भायर काडपाक जाय नासलेलो, पूण देवान कोणाक इंचलो? मनशाक. मोजेसाक इंचलो, मनशाक इंचलो इस्रायल पोरजेक इजिप्टांतल्यान गुलामपणांतल्यान भायर काडपाक. आतां जेन्ना इस्रायल पोरजेक आमी म्हणटा गुलामपणांतल्यान भायर काडली, सारकी? आतां आमच्या जिवितान जेन्ना आमी सैतानाच्या चोपक्यान शिरकोन आहा, जेन्ना आमी दुयेंसाक सांपडलेलीं आहा, कोणाच्या चोपक्यान आहा? सैतानाच्या. जेन्ना आमच्या जिवितान फायनान्शियल प्रॉब्लम चलता, कोणाच्या चोपक्यान आहा? सैतानाच्या. जेन्ना आमच्या जिवितान कितेंच बरेंपण घडना, फकत आमकां चिंतना येता, रडणे येता, कोणाच्या चोपक्यान आहा? सैतानाच्या. गुलामपणान ना, सैतानाच्या एके भशेन. सो पोन्न्या करारान आमी पळयता इस्रायल पोरजां आसलेली इजिप्टाच्या गुलामपणान, आनी आयज आमी आमच्या जिवितान जेन्ना निराशीपण पळयता, जे एक बेजाराय पळयता, एक आमकां उजवाड ना कसो दिसता जिवितान. तुमी पळोवंक ना, तुमी केन्ना निराशी जावंक ना तुमच्या जिवितान? इज इट फास्ट? आय एम गोईंग व्हेरी फास्ट. समजता तुमकां? समजता न्हू? ओके. सो जेन्ना आमच्या जिवितान आमी केन्ना एक्सपिरियन्स केला आमी एक निराशीपण भोगता? जायना निराशीपण? जाता. सडनली जावन येतलें, पूण त्या वेळार कितें करूंक जाय? म्हजो संतोष जावन आसा देवाचो, आनी जेन्ना देवाचो संतोष म्हज्या जिवितान आहा ती जावन आसा म्हजी शक्ती. द जॉय ऑफ द लॉर्ड इज माय स्ट्रेंथ. कोंकणीन बरें समजलें ना दिसता न्हू? द जॉय ऑफ द लॉर्ड इज माय strength. When somebody comes in your life and give you any kind of bad news, any kind of problems, any kind of कितें तरी तुमकां चिंतना घालता येवन कोण तरी. फॉर एग्जाम्पल लेट्स से म्हजें दिता एग्जाम्पल. ओके, म्हज्या जायतीं एग्जाम्पलां जाता म्हज्या जिवितान म्हणून. ओके, कालचेंच सांगया. आतां कालच्या दिसाक म्हज्या जिवितान म्हाका एक न्यूज आयकोंक आयलो की जायतो लोक म्हज्यो खबरो करता. जायतो लोक कळ्ळें तुका? आयकोंक येयलें, हें शिस्ता केन्ना सान आसतलें, पूण आतां कानार पडलां. सो मला इतल्या तेंपाक कानार पडोंक ना, पूण हे शिस्ता म्हणटा न्हू, शिजप दिसता जाय त्या तेंपान सान जाल्यार तो कानार पडलें. आतां म्हाका चॉयस आहा तें घेवन सामकें रोडणें घेवन घरा बसो, लोक हे भशेन उलयता म्हूण गे फुडें सर देवाचें उतर परगट करूंक. तुमी सांगात, वेर इज माय जॉय? इन हीज वर्ड. एंड वॉट इज वेर इज माय स्ट्रेंथ? इन हीज joy. The joy of the Lord is my strength. So I need to be joyful and rejoice in any kind of situation, in any kind of problems. No matter what people are talking about me, I will choose to be joyful because that is my strength. So my strength does not come from those people who will, persecute me with their words, but my joy comes from the Lord. So when those words came into my ears, I said, Lord, your people are destroyed for the lack of knowledge. Thank you, Lord, for giving me your knowledge. I'm not saying that I know the word of God, so I'm very proud. But I feel compassion towards those people who doesn't know the word of God. Understanding? They think that they are in the right place. But they doesn't know
because they don't have the knowledge, they are persecuting others. Now, when you are in the Word of God, when you are in the light of God, what will be your intention? What will be your motive? What will be your passion? You will be compassionate towards others. आमी दुसऱ्याक एक मोगान एक दोयाळायेन आमी पळयतेली जेन्ना आमकां गमता एक मनशाचो नाश जाला कित्याक तांकां देवाच्या उतराची जाणवाय ना वळख ना जेन्ना जाणवाय ना जेन्ना वळख ना तेन्ना मनशाचो नाश म्हणटा कोणें म्हणलां हें होसाया 4:6 देवाच्या उतरांतल्यान आमी पळयता ओके सो जेन्ना एक मनशाक देवाच्या उतराची जाणवाय ना ताका लागून त्या मनशाचो नाश जाला आनी जेन्ना ती दुसऱ्या मनशाक पळयता बरें उलयतली बोटां दाखयतली खबरो करतली करची ना करतली जेजू कितल्या जाणांनी स्विकारलेलो त्या वेळार स्विकारलेलो कोणेंच स्विकारूंक ना त्या वेळार थोडेशे शीस आसलेले तेय बी मातशे आलताले आनी दोलताले पूण जेन्ना पवित्र आत्म्यान ते बोल्ले एकल्यान कोणेन सोडलो जेजूक ना सो आमकां आमच्या जिवितान आयज लिवींग इन अ न्यू अंडर द न्यू कवनंट आमकां कितें गरजेचें आमकां पवित्र आत्मो भोव गरजेचो जेन्ना आमी ह्या पवित्र आत्म्यान बोल्ल्या म्हूण आमी सोत मानता तेन्ना हो पवित्र आत्मो आमच्या उदेशी काम करता सो आमकां कोणाचो रागी येवपाक शकना कित्याक देवान केन्ना कोणाचो राग करूंक ना केला ना देवान आमकां कितें शिकयलां मोग शिकयलां कित्याक देव जावन आसा मोग शिकल्या हांव शिकोंक ना आमी what is the second name of God we said 1 John 4 पळयला आमी in the book of first letter of जॉनाचे पयले चिटीन आमी ते पळयलां की देव जावन आसा मोग सो जेन्ना एका मनशाक गमलें की देव जावन आसा मोग आमच्या काळजांतल्यान कितें भायर सरतलें मोग सरचो ना सो आतां कोण कितें उलयता तेजे आमकां इफेक्ट जावं येता काय आमी त्या मनशाक एका मोगाचे नदरेन पळोवं येता आनी वयल्यान ते मनशा सगळें आमी मागणें करूंक जाय की स्वर्गींच्या बापा तुका आमी दिनवासता आर्गां दिता जेजू तुवें तांचे दोळे उक्ते केले म्हूण तुजें उतर वळखोंक आनी तुज्या उतराची जाणवाय घेवंक म्हूण आमी आदी फुडेंच देवाक आर्गां दिवंक जाय इवन त्या मनशाक लागून आमी हेट करूंक जायना पूण सैतान कितें म्हणटा पळय कितें उलयतात ती पळय ही वॉन्ट्स माय फोकस टू गेट शिफ्ट The moment I shift my focus from my Jesus to what people are saying, I lost the plot. So choice कोणाचो? देवाचो? choice म्हजो. देवाचें बूक, देवाचें उतर एक ओपन बूक आहा आमकां. देवान आमकां केन्नाच अशी बांदून दवरूंक ना. जरी तर देवान आमकां बांदून दवरलेली आमी म्हणटा आसलेली देव आमचो मोग करता, देवान आमकां फ्री सोडल्या. सोडूंक ना. आतां जेन्ना देवान सुरवातेक हुकूम कितें गायलेलो आदाम आनी एवेक त्या झाडाचें फळ खाव न्हय खावपाचें ना म्हणून ज्या दिसा तुमी खातेली त्या दिसा तुमी मोत्तेली पूण जेन्ना एव तें फळ खावंक वयता मेली ती ना पूण ती आत्म्यान मेली देवान कितें सांगलेलें मोत्तेली पूण देवान मेन्शन करून तुमी आत्म्यान मोत्तेली कुडीन मोत्तेली पूण ती कशी मेली आत्म्यान मेली पूण देवान मनशाक रोचताना एक मातयेचो रोचलो खरो पूण ओरिजिनल प्लॅन देवाचो कितें देवान मनशाक आत्म्यान आपले सारकिलो रोचलोलो समजता देवान आत्म्यान मनशाक आपले सारकिलो रोचलोलो पूण जेन्ना ताणें उतर मोडलें मनशाचो आनी देवाचो संबंद तुटलो जे पळय रिलेशन आसलेलें जे पळय दोगूय एक आसलेले आमी पळयलां न्हू वेन यू बिलीव इन लॉर्ड जीजस वेन यू एक्सेप्ट हिम एज युअर लॉर्ड गॉड एंड सेवियर युअर स्पिरीट एंड गॉड स्पिरीट इज बिकमिंग वन We are united to God in His Spirit. So, असमले सो जेन्ना आमी आतां फॉर एग्जाम्पल प्रश्न आसलेलो की आमच्या जिवितान आमी येस ब्रदर 2 Corinthians 3:16 or 17 it would be. I'll show you. It's in It's in the book of Corinthians. Okay, I'll give you, brother, this scripture. The God Spirit and we are become united. That you're asking, no? It's in Corinthians itself. Wait, let me check.
6:17 हां. But he that is joined unto the Lord is one spirit. 1 Corinthians 6:17. Thank you, Jesus. Hallelujah. So जेन्ना आमी जेजूक आमच्या जिवितांत स्विकारता आमचो सोमी दोनी आनी सोडवणदार, आमी आत्म्यान बापाच्या आत्म्याक आनी आमचो आत्मो एक जाता. सो आतां आमी कितें आमच्या जिवितांत डिसिजन घेता, कितें आमी आमच्या जिवितांत करता, इट वील नॉट अफेक्ट टू द स्पिरीट ऑफ गॉड. जेन्ना आमी कसले वायट करणेक आमी फुडो करता, देवाच्या आत्म्यांक बापाच्या आत्म्यांक हें दूख जावचें ना, जातलें न्हू. सो आमी ताका लागून दीस आनी रात म्हणटा आमी देवाच्या उतरान आमी रिगोन रावपाक जाय. वी हॅव टू मेडिटेट ऑन द वर्ड ऑफ गॉड सो दॅट आय वील नॉट आय वील नॉट ग्रीव द होली स्पिरीट. सो जेन्ना आमी आमच्या जिवितांत कितें पासून देवाच्या उतराचेर आड कोत्ता, पवित्र आत्म्यांक न्हू एके भशेन दूख जाता, पवित्र आत्म्यांक एके भशेन दूख जाता. ताका लागून बायबल म्हणटा डू नॉट ग्रीव द होली स्पिरीट. सो होली स्पिरीट हॅज एन इमोशन, ताका भावना आहा. जेन्ना आमी आमकां जाय तें केलें, उतराच्या आड गेलें, तेन्ना पवित्र आत्म्यांक एके भशेन दूख जाता. इमोशन्स आहा ताका, खोशीय जाता तो, हॅप्पी जाता तो, पूण आमचेर तोल्लेलें आहा आमी जे भशेन जियेता. कित्याक देवान म्हणलां आमकां आनीक दुसरें चॉयस ना, ऑप्शन ना. कित्याक आमची कूड नेवो कोरा जेन्ना आमी स्वत मानता. देवाच्या उतरान 1 Corinthians 3:16 आमकां म्हणटा की आमी जावन आसा पवित्र आत्म्याचें मंदीर आनी बापाचो आत्मो म्हजे भितर वस्ती करता, म्हजे भितर जियेता. आर्गा जेजूक. थँक्यू जीजस. सो लेट्स से आमी कितलें आमच्या जिवितान आमकां जाय तें करपाक सोदूं, कितलें आमी आमकां जाय तें करता. बट इफ यू एक्सेप्टेड जीजस एज युअर लॉर्ड एंड गॉड एंड सेवियर एंड इफ यू बिलीव दॅट ही शेड हीज ब्लड फॉर यू, युअर बॉडी इज द टेम्पल ऑफ द होली स्पिरीट. आदल्या कोरारान कितें जातालें, जे कोण माखलेले आसताले तांचेर पवित्र आत्मो येतालो आनी वयतालो. सावलूची खबर जाणा तुमी, राजा सावलू, राजा सॉल, किंग सॉल. हां, आयकलां सावलू राजा. सो जेन्ना सावलूक राजा जेन्ना देव इचून काडटा, सॅम्युएल वयता आनी ताका मागता. कशें मागप आसता, तेलान मागताले. नाव द सायन ऑफ द होली स्पिरिटाची आदल्या कोरानान मागणी तेलाची आसलेली, पूण आयज आमी म्हणटा वी आर अनॉयंटेड विथ द होली स्पिरीट. पयलें कितें आसतालें, तेलान म्हणटालीं. सो जेन्ना सॅम्युएल सावलूक मागता एज अ किंग म्हणून, राजा म्हणून, पूण कितें जाता, तो कंटिन्यू उरता राजा, कंटिन्यू उरलो तो राजा. कित्याक उरोंक ना? हां, या, बट वाय द जेलसी केम? कित्याक ताका खुन्नाटकाय येयली? या, बट द जेलसी केम, ती खुन्नाटकाय ताका आयली कित्याक? ताणें आपणाचेर ही स्टार्टेड थिंकींग अबाउट हीज सेल्फ. जेलसी मनशाक केन्ना येता, जेन्ना मनीस आपणाचें चिंतता पळय तेन्ना जेलसी येता. आतां घोडेक धरुया, आमगेर धर तुमी कोणागेरी आतां सपोज एक घर आहा, एक सादेशें घर आहा नॉर्मल, तुमच्या शेजाऱ्यान तर बरो व्हडलो बंगलो काडलो, त्या मनशाक मातशी जेलसी जावची ना? जाल्या पासून जाल्यार दाखोवन दिवची ना, पूण मातशें भितरल्यान भायर भितर सोदताना दिसती पडचें ना घर? दिसती पडटा तितलें चिंतना येवची ना? हे तुमी स्वत सांगात. आं, येवची ना? बी ऑनस्ट. येतली न्हू? आं, कोणाची आतां तुमची धाकटुली स्कूटर आहा, शेजाऱ्याक बरी कार घेतली, जावचें ना मातशें कितें म्हणटा तें मिरयां हाडलेल्या भशेन? आं, मिरी हाताना मिरी जायना मातशें? ते भशेन आमकां जायना. एज अ ह्युमन नेचर आमकां जायना हें, आमकां हें जाता. जेलसी मनशाक केन्ना येता, जेन्ना म्हज्याकीन दुसरो मातसो वयर सरलो, म्हजे कडेन आहा तेज्याकीन सुबेज मातशें दुसऱ्या कडेन आहल्या उपरांत मनशाक जेलसी जाता. दर दोगां जाणां काम करता आनी दोनी येता आनी एकल्याकूच मातसो प्रेस करता, वाखाणटा ताका कितें जातलें? जावची ना जेलसी. एक वावराडी आमी पळोवंक ना, एक ओपार सांगल्या जेजून, वावराडी एक सोकाण सान काम करता कोबलात जावन एक अमावंटाक. आं, एका अमावंटाक एक सोकाण सान वावराडी एक धोनी एक वावराडी तयार करता आनी काम जावंक ना म्हणून मिडल ऑफ द डे
दुसरे घेता आनी तांकांय तितलेच पयशे दिता. सकाळीं सण आहा ताका कितें जाता? खुशालकाय जाता न्हू काळजान. कितें जाता? कुड्डेपण जायना. हां, गुणगुणोंक लागना ते. पूण गुणगुणपाची कसली गरज? तुका कोबलात केला सकाळ गोरे ते इतल्या पयशांक सारकें. पूण तांकां उणें दिवं सुबेज दिवं तेजो तुका इफेक्ट जावंक जाता. हें देवान जेजून आमकां एके भाशेन कित्याक ही सोजमणी दिल्या? कित्याक आमी दुसऱ्याचेर नदर मारची न्हू. आमचें ध्यान मन आसूंक जाय फकत आमच्या देवाचेर. कित्याक म्हजो दिणार, माय प्रोवायडर इज माय लॉर्ड. येस ओ नो? माय सोर्स कम्स फ्रॉम वेर? From my Lord. He is my provider. He is the one who gives me. He is the one who provides me. My health comes from Him. My prosperity comes from Him. Everything which is mine came from Him. So when things are happening good in other people's life, why do I have to get jealous? Yes or no? Jenna ata Saulu poita, Sauluk jenna मागता, मागणी घालता हो राजा म्हणून, आनी मागीर तो राजा जाता. राजा जाल्या उपरांत ताच्या काळजान कितें येता? पयलो सुरवातेक बरो आसता तो, पयतोत्म्यान तो बरता, जायतीं झुजां तो जिखता. जिखना? पयतोत्म्या उदेशी एक प्रॉफेट जाल्या उपरांत तांचेर एक पयतोत्म्याची मागणी आसता. देवाक ते वाखाणटा, देवाच्या हाजीरपणान ते आसता. पूण जेन्ना दावीद येता आनी दावीद जेन्ना तें झूज जिखता, जायते लोक सावलू कितें करता? लिपोन रावता. भिरांत मनशाच्या जिवितान केन्ना येता? जेन्ना तुका संवसारान ज्यो घडण्यो घडटा त्यो सारक्यो खऱ्यो कश्यो दिसता. यू नो, द थिंग्स वीच इज हॅपनिंग इन आवर लायफ, इट बिकम्स मोर रियल टू मी देन द प्रॉमिसीस ऑफ गॉड. देन आय गेट इन टू फियर. वेन फियर कम्स, when the situation which is outside in my life becomes more real to me and the word of God is far away from me, that's where I get into fear. But if the word of God, the promises of God is more real to me and I believe in those promises and I claim by speaking the word of God, those promises upon my life, I am living into faith and not into fear. फियर केन्ना येता? जेन्ना आमकां आमची परिस्थिती सामकी व्हडली दिसता, देवाचें उतर आमकां बरें दिसना आनी वयल्यान आमकां देवाच्या उतराचेर प्रश्न येतात. आमकां देवाच्या उतराचेर प्रश्न येतात. हें कित्याक घडना? हें कित्याक जायना? हें उतर हे भाशेन बरयलां पूण घडटा हे भाशेन, जायना हे भाशेन. म्हणचें कितें? म्हज्या देवाक म्हाका म्हज्या देवाची सारकी वळख मेळोंकूच ना. समजता? सो ताका लागून आमी हांव जेन्ना सुरवातेक प्रश्न विचारलेलो आमच्या जिवितान आयच्या दिसाक आमी देवाक आर्गां दिता. कित्याक लागून? दीस फावो केला, हें फावो केला. आतां सोकाण घोडे उजवाडटात आमी आर्गां दिता खरी, पूण आख्ख्या दिसांत सोकाण घोडे ते सांजेर पासून आमच्या जिवितान कितें घडटा पळय तेजेर थोल्लेलें आहा. वेदर आय एम रिजॉयसिंग ऑर वेदर आय एम ग्लॅड इन इट ऑर आय एम सॅड इन द रेस्ट ऑफ द डे ऑफ माय लायफ. आर यू अंडरस्टँडींग? समजता? सो जेन्ना आतां एक वायट खबर आयकोंक येयली सोकाण घोडेक आमी म्हणलें एग्जाम्पल घेतलेलें, जेन्ना एक गोरकार ऑफिसान वयता थिंगा आपल्याक जाय ते भशेन जायना, अपसेट जाता. पूण सोकाणी तेणें कितें म्हणलेलें? उठ्ठाच मागणें केलेलें, दीस इज द डे गॉड हॅज सेव्ड मी, दीस इज द डे वीच द लॉर्ड हॅज मेड एंड लेट अस रिजॉयस ऑर लेट मी रिजॉयस एंड बी ग्लॅड इन इट. हें तो म्हणटा आनी तो कामाक वता. कामाक गेल्या उपरांत थिंयसर कितें जाता? आपणाक जाय ते भशेन जायना. सो वेर दॅट जॉय गोज? इज दॅट जॉय कम्स फॉर यू बिकॉज ऑफ युअर एम्प्लॉईज or because of your work, or your joy comes from the Lord? If the joy comes from the Lord, no matter what the situation is, can any situation can make me sad, can make me angry, can make me upset? If my joy comes from the Lord, can the situation makes me angry or sad? Okay, can we go Hebrews 12:2? Go down. Go NLT for this. We do this by keeping our eyes on Jesus, the champion who initiates and perfects our faith, because somebody. की झाले? हाँ ये साइड बस नहीं है कोदेली हाँ. ये साइड बस.
Okay, pay attention now. We do this by keeping our eyes on Jesus, the champion who initiates and perfects our faith. Because of the joy awaiting him, he endured the cross, disregarding its shame. Because of the joy, he endured the cross with joy. Yesterday also we learned on this. Yes or no? Jesus endured the cross. जेजून खुर्साक एके भाशेन वेंगोयलो, वेंग मारली खुर्साक, आपणायलो तो खुरीस संतोषान. कित्याक? कित्याक संतोषान खुरीस आपणायलो जेजून? खुर्सार मरप बरें काम? आं? खुर्सार मरण कोणाक दिताले? चोरांक, किरमिदोरांक, खुन्यांक, एक क्रिमिनल, एक अपराध्याक खुर्सार मरण दिताले. सारकें? सो जेन्ना जेजून हो खुरीस आपणायलो, वेंगोयलो म्हणटा संतोषान. आतां तुमकां कोणी खुर्सार मारूंक व्हरो, तुमी संतोष बरीत आसतल्यात? आसतल्यात तुमी? खुशाल बरीत आसतल्यात? खुर्सार मारूंक वता? आं? जेजूक डायरेक्ट व्हरोन खुर्सार खिळायलो की खुरीस घेवन तो चडलो कालवारी दोंगर? चडला, चडोंक ना. आमकां आमच्या जिवितांत जेन्ना कोश्ट येता, त्रास येता, आमकां दिसता आमचे त्रास सारके व्हडले, आमच्या त्रासा फुडें आनीक कांय ना. आं? तूं जाण, थोडीं जाणां म्हणटा कितें देवा उतर, तुका खबर आहा म्हणटा म्हज्या जिवितांत कितें चलता? म्हाका तापयतात जायते पाटी, जाणा तुमी. आनी हांव कितें करता? हांव आसता. You know, I smile because the joy of the Lord is my strength. No matter whatever they do to me, even they shout at me, that will not affect me because I don't take those words. Because my joy comes from the Lord. So many times, many people have said, it's not like that, you, Sister Anisha, they say, not the way you say it. You don't know what I'm going through. They come and say like this. But what is this, what Jesus went through? Except Jesus, can there be any example for us to learn how to, how to overcome from the pain and endure the cross? कशे भशेन एक खुर्साक एक वेंग मारप, कशे भशेन एक वायट जिवितान जेन्ना घडोवन येता तेन्ना वायटांतल्यान कशे भशेन भायर सरप, हे आमी जेजू बगर आनी कोणाच्याच उदाहरणांतल्यान आमी सोजमोंक शकता? आसा आमकां आनी कोण तरी आमचो? हां? ही इज एन ऑथर एंड फिनिशर ऑफ आवर फेथ. जेजू बगर बापाच्या उतरान कशे भशेन भावरात धरप, आमी जेजू बगर आनी कसलेंच आमकां बरें एग्जाम्पल आमच्या जिवितान येत गाय? आमी आमचें मन, आमी आमची चिंतना न्हू एक इल्लेशें लिमीट करून दवरलां. हांव सदांच तेंच म्हणटा, आमी न्हू इतलेंच लिमीट करता, जाय तितलेंच पुरो. जेवण घेता आसतना आमी प्लेटीन आमकां जाय तितलेंच घेना, हिंगा आनी कितली जाण म्हणटा पुरो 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 इल्लें पुरो. बिकॉज यू नो हाऊ मच यू कॅन टेक. करेक्ट? फिजिकल फूड वी नो लिमीट. फिजिकल फुडाक लिमीट घातले प्रॉब्लम ना, पूण देवाच्या जेवणाक लिमीट ना. इट्स लिमिटलेस. ओके, म्हजी तकली फोडटा, म्हाका एकूच स्क्रिप्चर पुरो ना. आयज तकली फोडटली, फाल्यां घडीक आनी कितें जाय तेन्ना कितें म्हणटली आमी, अरे आनी कितें शिकलेलें जाल्यार बऱ्याक पडपाचें, तकलेक मातशें जालेलें त्या स्क्रिप्चरान, पूण आतां कितें करूं? हे भाशेन आमी आमच्या जिवितान, आमच्या परिस्थितीक जावं आमच्या करण्यांक आमी एक लिमीट घालून दवरता. इतल्याक इतलेंच पुरो, तितल्याक तितलेंच पुरो. पूण देर इज नो लिमीट. When you study the word of God, when you start having that relationship, it is like, तुम्ही जाणा आदी एक चिप्स येताले, आजुनूय येता, हांव आनी नांव घेना ते चिप्साचे. ओके, तो ब्रँड आनी आमी उलोवया नाका. पूण ते चिप्साचो एड येतालो तेन्ना कितें म्हणटा जाणा, नो वन कॅन ईट जस्ट वन. आयकोंक ना तुमी तो एड येतालो तो आदी? तुमी टी व्ही पळयना आसलेली दिसता. नो वन कॅन ईट जस्ट वन. म्हाका ऑनलायन पळयता तांकां गमतलें, पूण ब्रँड आमकां नाका, आमी ते उलोवया नाका. सो ते चिप्स येतालो एड न्हू, नो वन कॅन ईट जस्ट वन. आतां जेन्ना हांव उतर शिकता न्हू, एक म्हाका उगडास येयलो की ल्हान आसतना आमी जेन्ना तो एड पळयतालीं तेन्ना ते चिप्स हातान आमकां खरेंच दिसतालें जायना, पुरो जायना गाय. सो वी यूज्ड टू गो टू द ग्रोसरी शॉप न्हू, आनी आमी ते हाडटाले चिप्स हाडून मुद्दम खावन पळयताले, खरेंच गायकान जायना. आनी इल्लेशें पॅकेट येतालें 5 रुपयांक, आनी 2-4 चिप्स भितर, आनी मागीर ते पावना आसलेलें. मागीर आमकां दुसरें
घेवंकूच जाय. सो उरलेले 5 रुपयांक दुसरें घेवप. खरेंच नो वन कॅन ईट जस्ट वन. हे भशेन आमकां जातालें. सो आतां जेन्ना देवाच्या उतराचो जेन्ना एक टेस्ट जिवितान येयलो न्हू, इट्स नॉट इनफ. You will never be satisfied. You want more and more and more and more and more. You will not see any other thing than Jesus, any other thing than His word. Because the way He died on the cross, He gave up His life for you and me is, you cannot even think about it. It's beyond your imagination. तुझ्या चिंतना भायली खबरी जे जेजून खुर्सार केला. आतां हांगा आमकां म्हणटा, बिकॉज ऑफ द जॉय अवेटिंग हिम ही एन्ड्युअर्ड द क्रॉस डिसरिगार्डिंग इट्स शेम. ही डिसरिगार्डेड, ही डिस्पाइज्ड द शेम. लोजेक तेणेन आपल्या जिवितान एक लोजेक तेणेन जागो दिवंकूच ना. पूण आमकां कितले फाटी आमी लोजेक लागून फाटी उरल्यान. समजता? सो आमच्या जिवितान जेन्ना कसले भशेची परिस्थिती येता, आमकां परिस्थिती आमची व्हडली दिसता आनी देवाचें उतर आमकां इल्लेशें दिसता. दिसना? दिसना. आमच्या जिवितान जेन्ना कसली परिस्थिती येता, आमकां ही परिस्थिती आमकां वय आतां कितें करुया, आतां हेजे फुडें संवसार चलना जालें दिसता. हिंगासरूच काबार आमचें. कितले फाटी अशें घडलां. आनी एक फाटी एक टेस्टिमनी पासून शेअर केलेली. एकली मनीस आसलेली, तिचे चेडवाचो तिजो सन इन लॉ डायड. विदीन फ्यू मंथ ग्रँडसन ऑल्सो डायड एट द एज ऑफ 21. एंड आतां तिचें चेडूं एकलेंच उरलें. आतां ही ग्रँडमदर कितें म्हणटा, ही चेडवाची माय, देवूच ना. सो शी हॅज लिमिटेड. इफ दीस इज हॅपन्ड, इट मीन्स देर इज नो गॉड. God is not merciful. If God is not merciful, Jesus would have died on the cross. He accepted the cross with joy. So now when the day begins, सकाळी जेन्ना आमी उठ्ठा, when we get up in the morning, we says, thank you for this wonderful day. Even though we don't deserve it, Lord, you gave this day for me. जेन्ना आमी उठ्ठा आनी वो दीस आमकां फावो केला म्हणटा, पूण वो दीस फावो केला तो आमच्या जिवितान आमी कशे भशेन सारता. वो दीस जेन्ना देव आमकां फावो करता, आमी कशे भशेन वो दीस सारता. It's not about the person who is preaching. It's not about the knowledge from whom I'm receiving. It's all about the word of God. It's all about Jesus. It's all about Him. हांव देवाक कशे भशेन मानवलेलें जातलें, हांव देवाक कशे भशेन खालते रावंक. आमी कितें चिंता, देवाक आमी कशी खालती रावया, कशी सामकी बाबडी कशी रावया. देवाक जाय आमी बाबडी रावलेली? देवाक तर आमी बाबडी रावलेली जाय आसलेली जाल्यार देव जेजूक दितलो आसलो कुर्सार मरोंक. वी आर मेड अ ब्रँड न्यू क्रिचर इन क्रायस्ट जीजस. आमी एक नवी रचना जेजू सोवे. आमचें घर, आमचें मंदिर, आमची कूड, आमची चिंतना, आमचें मन रेनोवेट प्लास्टरींग केलेलें न्हू. इट्स कंप्लीट अ ब्रँड न्यू. आमी नवी रचना. आमकां रेनोवेट करूंक ना. प्लास्टरींग बेश्टें मारून बाबा पोन्नें कितें आहा तें मातशें प्लास्टर करून घोट करूंक ना. आमकां कंप्लीट नवी केल्या. सो वेन एवरीथींग इज कंप्लीटली रिन्यूड, how can I go back into my old life? Yes or no? जोरी तर आमकां आख्खी नवी रचना केल्या म्हणटा जेजू क्रिस्ता वरवीं. आनी म्हजो जो पातकी सोयम आहा तो खुर्सार किळायला म्हणटा, तो पातकी सोयम म्हज्या जिवितान परतो येवं येता काय? But when I become conscious, some people say, if the sin nature is crucified, why I am ending up into committing a sin? Because that is what you fill yourself in. काल आमी बाटलेचें एग्जाम्पल पळोवंक ना. तूं कितें भरताय भितर तेंच भायर सोदता म्हणटा. सो बायबलाचेर तर बरयलेलें आहा, माय ओल्ड नेचर, माय सिनफूल नेचर इज क्रुसिफायड ऑन द क्रॉस. हाव कॅन आय गो बॅक इन टू माय ओल्ड लायफ? If day and night, if I continuously feed myself with the word of God, there is no chance for me to go and fall into the sin. Are you understanding? पूण आमच्या दोळ्यांनी जेन्ना आमी जी आमकां पळय फिजिकल सेन्सीस जे देवान दिल्या, जे आमकां दोळे दिल्या, कान दिल्या, नाक दिला, टेस्ट, फील, टच,
Yes or no? Physical senses which is given by God, this physical senses is controlling my mind. या फिजिकल जी भावना कितें म्हणटा फिजिकल सेन्सीस कोंकणीन कितें म्हणटात कोंकणीन फिजिकल सेन्सीस भावना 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 म्हणजे फिजिकल सेन्सीस म्हणजे जे आमकां दिसता ते जेन्ना आमकां कसली परिस्थिती दिली की दिसती पडली कितें जाता मॅसेज खंय वयता परिस्थितीची मॅसेज खंय वयता मनान मन कितें चिंतूंक लागता आतां कितें करया खंय धांवो खंय दिमेर पडो कितले मागो चिंतिनान आमी हां आंगवण्यो करपाचें चिंतिनान मागीर खंय वचो कितें करूं खंय धांवो पूण आमी चिंतिना जेजून ऑलरेडी केलां आतां कितें उलोवंक जाय आतां कितें उलोवंक जाय देवान जें केलां तें उतर उलोवंक जाय देवान कितें म्हणलां तुमकां अधिकार दिला खोडपा लागीं उलोवपाक सो देवान तर आमकां अधिकार दिला एका खोडपा लागीं उलोवपाक आमी वयता आनी खोडपा फुडें दिमयो मारता जायना देवान जें करपाक दिलां देवान आमकां अधिकार दिला Jesus has given us the authority to do the works same what he did and greater works than what he did. Yes or no? John 14:12 आमी पळयता हां देवान आमकां अधिकार दिला आनी जेजून म्हणलां म्हज्याकीन वर्ती तुमी करतलीं जीं कामां हांवें केल्यां तीं आनी तेज्याकीन वर्तीं कामां तुमी करतलीं कोण तीं जीं कोण सोत मानता पळय तीं आनी सोत मानतात तीं भावार दवरतात तीं कोण सोत मानतात तीं जेजूच्या उतराचेर आनी जेजूचेर ती खरेंच आमकां ती अथॉरिटी दिल्या म्हूण फॉर एग्जाम्पल आतां आमचीं भुरगीं आसता वो ना आतां आमचीं भुरगीं आहा आनी आमचे फॅमिली शेजाऱ्यांचीं भुरगीं आहा आतां जेन्ना आमचीं भुरगीं आहा आनी आमच्या कंपाउंडान जर एक चिकवाचें झाड आहा एक जाम जाता तें झाड आहा ओ मँगो ट्री आहा ओ एनी कायंड ऑफ फ्रूट ट्रीज आहा ओके शेजाऱ्याक चड अधिकार आहा ह्या झाडाचें खावपाक काय आपल्या घरच्या भुरग्याक अधिकार आहा घरचो भुरगो वचोन विचारतलो आपल्याच्या माय पायक तो चिकू काडूं तो मँगो काडूं आनी कितें ती पपाया जाल्यार ते काडूंक विचारतलो चेडो भुरगो आपल्याच्या माय पायक हो अधिकार तो जाणा आपणाक आहा म्हणून ह्या घराचो धीर विचारूंक वयतलो हांव करूं हांव खावं हांव काडूं मम्मी तें शीत घेवं ओ तो नुस्त्याचो कुडको घेवन भुरगो विचारतलो ना विचारिना कित्याक विचारिना म्हाज्या पायचे म्हज्या मायचे वय ना हे कोणें पळय केलां ताचो भुरगो हांव सो आमी देवाचें उतर म्हणटा आमी सगलीं देवाची रोचणां आनी आमी देवाची भुरगीं आनी जें कितें आदाम आनी एवेक लागून जें पळय वगडावन गेलेलें आहा तें जेजू येवन आमकां तें पोत्तून आमच्या हातीन तें आमकां धोनीपण पोत्तून दिलां कोणेन दिलां जेजून दिलां जेजू उदेशी बापान जें दोनीपण सैतानाच्या चोपक्याक सांपडलेलें आयज तें दोनीपण आमच्या हातीन आमकां मेवलां सो जेन्ना आमच्या जिवितान परिस्थिती येता आमी वचोन खोडपा फुडें दिमी मारूंक जायी गे खोडपाक म्हणूंक जाय उठ आनी भायर सर म्हज्या जिवितांतल्यान अधिकारान कित्याक जेजून म्हणल्यार हू सो एवर शॅल से टू दीस माउंटन to be uprooted and cast into the sea, but do not doubt in your heart. So doubt when comes, when I don't know my authority, then only the doubt comes. जोरी तर म्हजें दोनीपण म्हाका खबर ना तेन्नाच म्हाका कसल्याय परिस्थितीचेर दुबाव येता सो समजलें सो जेन्ना आमच्या जिवितान आमी दीस आनी रात यू नो वी आर नॉट डुईंग इट विथ आवर ओन एफर्ट बट वॉट वी अंडरस्टूड द वर्ड ऑफ गॉड वी आर ट्रायंग टू गिव इट टू यू ऑल you know what it is the way we understood the word of God the way I understood the word of God that it is no longer I have to go and ask Lord give me this give me that heal me or do something for me change my situation no I have to speak to my situation because the authority is given to me दोनीपण दिलां म्हाका म्हज्या हातीन आहा तें दोनीपण म्हज्या उतरान हातीन म्हणजे म्हज्या उतरांनी आहा दोनीपण पूण उतरां केन्ना भायर सरतलीं जेन्ना खोलायेन सान काळजान सान जेन्ना हांव सोत मानतां देवाच्या उतराक जेन्ना हांव जियेतां देवाचें उतर तेन्नाच म्हज्या तोंडांतल्यान उतरां येतलीं तें खोडपाक सांगपाक उठ आनी म्हज्या जिवितांतल्यान भायर सर अधिकारान काळजान मनान दुबाव धरिनासतना सोजमाता अधिकार आमकां दिला even to get healed for example if I get a headache I don't go to anybody pray for me I don't go because now I know what is my authority in Christ Jesus so if the headache is my mountain I will open my mouth I will lay my hands on my head and I will say in the name of Jesus the spirit of heaviness out right now in the name of Jesus
I do it for myself, and it is working. Because the word of God is alive, living, and active, sharper than the double-edged sword. So when you speak it by, the violent shall take it by force. Speak it, because that's your authority. But speak it by faith. It is yours. The healing is yours. Everything is yours. Whatever is of Jesus is yours today. Claim it. Speak it. Because that's your right. But when you believe and when you act by faith, you will speak the word. Definitely. There won't be fear. Where there is faith, there can't be fear. But if there is no faith, there will be fear. That's the time we don't know what to do. There is time coming in our life we don't know what to do. I was also disturbed meaning not that disturbed, thoughts were coming. But I kept saying, the joy of the Lord is my strength. Lord, it is not by might, not by power, but it is by the power of your Holy Spirit. So when I know the word, but the thoughts are coming. But how to fight the thought? How to fight with the thought? By thought itself? No. We will fall in the trap of the evil one. To fight with your thought is with the word of God. So the thoughts are coming and troubling me. But my mouth is speaking, I am the righteousness of God in Christ Jesus. I am a new creation in Christ Jesus. I have a mind of Christ, and devil has no power, no authority in my mind. Whatever I think of the word of God. Whatever I meditate on the word of God. And even the thoughts are coming, there is, a fight was going on. And finally the word of God is always, sets you free. Are you understanding? I'm also getting a lot of thoughts, but what I do, I speak the word. I speak it. Because God said, you speak, and you will see the manifestation. Really, and glory to God, it works. It works because it is the truth. It really works. Even though you're going through any kind, see, we are now, the retreats which we are having in Jakniban over here, for every Friday, Saturday and Sunday, it is like, this is a school. We are learning. It's not one-time event. Sometimes we have one-day retreat, and over there we see that whoever wants to get healed, or to stand up, and then we lay the hands and everything. All of those things can be done. It has to be done because the word says, Jesus himself said, believers shall lay their hands on the sick and the sick shall recover. But now over here, the team which is getting prepared, many faces are, continuously from day one they are coming. These brothers, sisters, every day. Now is the time we are learning. We are, तयार जाता आम्ही एक सोल्जर, एक डिसायपल्स आम्ही तयार जाता. जेन्ना डिसायपल्स तयार जातले तेन्ना डिसायपलांक दुसऱ्यांची गरज ना तांच्या जिवितान येवन मागणे करपाक. They themselves, they know how to fight with the battle with the word of God. You cannot fight your battle of your own effort. You fight the battle with the word of God, because you know in your mind, in your heart, through the word of God, that victory is yours. Now we are not fighting for the victory. We are fighting in the victory. The devil comes with schemes. Yes or no? Ephesians आम्ही पहिला, Ephesians 6. तो येता आपणाची एक मान्य घेऊन त्याच्याशी स्वत ना. सोयताना कडे म्हणटा ती फकत फोट, आणि ती फोट घेऊन जे भाशेन तो एवेक गेलो, जे भाशेन ती फोट घेऊन तो जेजूक आयलोलो. काल आम्ही पहिला Matthew 4. How devil come to tempt Jesus? And when he said the word, he missed one word. If you are the Son of God, and he forgot one. No. Okay, let's go there. Matthew 13, last verse go. Matthew 13, last verse go. Last verse. Up? No, Matthew 3 last verse. Sorry. Thank you, Jesus. 17 verse. Go KJV. And a voice from heaven saying, This is my beloved Son, in whom I am well pleased. Now go down. Fourth verse, fourth chapter. Go down. Third.
And when the tempter, who's this tempter? The evil one, the Satan. When the tempter came to him, he said, if you be the... So he forgot something. He forgot what? Beloved. मोगाचो एक उतर सोयतानान म्हणोंक ना. सो हिंगासोर सोयतान कितें करूंक येयलेलो? जेजूचे आयडेंटिटीचेर क्वेश्चन मार्क. समजता तुमी? मॅथ्यू 3:17 आमी पळयता. अ वॉयस केम फ्रॉम हेवन. स्वर्गींतावन एक ताळो आयकोंक आयलो. वो जावन आसा म्हजो मोगाचो पूत. सारकें? आनी जेन्ना सोयतानान आयकोंक नाहलेलें तें कितें म्हणलां तें आवाज? तेणें आयकोंक ना? आयकला. पूण आतां तो कितें म्हणटा? एंड वेन द टेम्पटर केम टू हिम ही सेड, इफ यू बी द... तूं तर फकत देवाचो पूत. मोगाचो तो विसरता. तो उतर घालिना. जेन्ना तें उतर तो घालिना, Jesus immediately know, this is not the voice of my God. This is the voice of the devil. If God would have said this word in his thought, God would have said, if you are the beloved, if you are my beloved son. वो म्हणटा, if you are the son of God. So सोयतान जेन्ना सदांच उगडास दवरा, सोयतान जेन्ना येता, सुरवातेक एक कितें म्हणटा, तूं मोरची ना, तूं जातेली कोणा भाशेन? देवा भाशेन. जेन्ना एक नाडूंक येयल्लो तेन्ना कितें म्हणलें? तूं मोरची ना, तूं जातेली कोणा भाशेन? देवा भाशेन. ती देवा भाशेन रचूंक नाहली देवान तिका? God created man in his likeness and after his image and his likeness. Yes or no? आपल्या स्वरुपाचो कितें म्हणटा? आपल्या रुपाचो, आपल्या सारकिलो देवान मनशाक रचलेलो. पूण हो कितें म्हणटा आतां? सोयतान थिंगासर नाडपाक येता तेन्ना शेरपेतीच्या रुपान, सोरपाच्या रुपान, तुमी खायशात, तुमी जातेली देवा भाशेन. हांगा तो कितें म्हणटा? तूं तर देवाचो पूत. सो जेन्ना जेजू 40 दीस उपास आनी मागणें ताणें केलें, कसलें कितें करी काय तो बापा कडेन संबोन जोडटालो आपणाचो. बापा कडेन तो उलयतालो. बापाशीन आपणाचे संबोन घोट करतालो. जे उतर, जो ताळो ताणें बापाचो आयकलो, तूं जावन आसाय म्हजो मोगाचो पूत. त्या उतराचेर जेजू नियाळ करतालो. 40 दीस 40 राती ताणें त्या उतराचेर नियाळ केलो. बापा सांगा तो उलयलो. तो बापाचें उतर ताणें सांबाळलें. उपास जेन्ना आमी करता आनी त्या वेळार तर आमी त्या उपासान देवाचें उतर तर पाळटा, उतर तर मेडिटेट करता, तें उतर सदां काल आमच्या काळजान आसता. आनी जेन्ना सोयतान येता तें चोरून व्हरपाक, तेन्ना आमी वळखता त्या सोयतानाचो ताळो. माय शीप शॅल हियर माय वॉयस. इन जॉन 10 आमी पळयता की जेजू म्हणटा, म्हज्यो शेळयो म्हजो ताळो आयकता आनी ती वळखता. ती ताळो वळखता आनी आयकता केन्ना? जेन्ना तुजो संबंद चालू आहा त्या मनशा सांगता, त्या देवा सांगता, तेन्नाच तूं देवाचो ताळो वळखता. आयज आमी देवाचो ताळो कशे भाशेन वळखता? देवाचो ताळो आमी वळखता देवाच्या उतरान. सो जेन्ना आमकां कसलीं चिंतनां येता, ती चिंतनां, तो ताळो, ती उतरां जेन्ना म्हज्या मनान घुंवता, तेन्ना त्या मनान उतरां आसता तेन्ना म्हाका चिंतोन येवंक जाय, इज दीस अलायन विथ द वर्ड ऑफ गॉड? इफ इट इज नॉट अलायनिंग विथ द वर्ड ऑफ गॉड, दिस इज नॉट द वॉयस ऑफ द, दिस इज द वॉयस ऑफ द स्ट्रेंजर. हो म्हज्या देवाचो ताळो न्हू. जायते फावटी आमकां दिसता कशें गमतलें काय, खंयचो देवाचो ताळो, खंयचो सोयतानाचो ताळो. ताळे जायते येनात आमकां. ताळे कितले भशेचे येता, पूण वळख त्या ताळ्याची आमकां कशी गमतेली? जोरी तर हांव रिगोन आहा देवाच्या उतरान, तेन्नाच म्हाका गमोन येता हो ताळो कोणाचो पळय तो. समजलें? सो जेन्ना जेजूक जेन्ना तो म्हणटा, इफ यू बी द Son of God, and he missed one word. Immediately Jesus recognized, this is not the voice of my God, this is the voice of the stranger to whom I should not follow, to whom I should not obey. Because Jesus was also created in, he was 100% man, 100% God. But when God sent him in this planet earth, he came 100% as a human. Whenever they used to beat him, ताका मारला, चापकांचो मार खिळे, जे भाशेन तुका आनी म्हाका दुखता, सेम ताकाय दूख जाल्या. आडोंक ना तो, व्हडल्यान रडोंक ना तो, दुखता तेन्ना आवाज करूंक ना ताणें केला म्हणटा. कित्याक ताणें आवाज केलो? कित्याक ताकाय दुखतालें. पूण ही दूख ताणें सोंसली कोणा पासत? हांव पयलें कितें चिंत्तालें सुरवातेक जाणा, जेजू क्रुसार मेला, इट्स ओके, तो देवाचो पूत न्हू, ताका रोगोत येयलां घोडेक, पूण ताका दुखोंक नासतलें म्हणटालें हांव. बट द बायबल डजंट से दॅट. ही वेंट थ्रू पेन. He went through suffering.
But before, without having the knowledge of the word, we do our own thinking, आमी आमची चिंतना घडयनात आमी. आमी आमची चिंतना घडयता, तो देवाचो पूत म्हणटा न्हू, ताका दुखोंक नासतलें. बट तो जल्मला आमच्याच सारको. डिफरन्स एकूच आहा, शी कन्सिव्ड बाय द पावर ऑफ द होली स्पिरीट. मदर मेरी वॉज कन्सिव्ड बाय द पावर ऑफ द होली स्पिरीट. बट कितें जे भाशेन पळय प्रोसेस आहा एका भुरग्याचो आवयच्या कुशव्यान जे भाशेन भुरग्या रचोन येता, तेच भाशेन तो रचोन 9 म्हयन्यांनी तो सारको तुमी कशी आमी कशी 9 म्हयन्याचो प्रोसेस आहा, सेम जेजू जल्मला. सेम. सो तेकाय तेच भाशेन मांस आहलेलें, सेम तेच भाशेन हाडां आहलोलीं. सेम. समजता? सो जेजू जे दुखीन पळय गेला, ही दूख ताणें आमच्या पासत, तुज्या पासत, म्हज्या पासत ती दूख सोंसल्या. वेंगोयलो म्हणटा तो खुरीस म्हणटा तेणें. समजता? गो बॅक टू दॅट हिब्रूज 12:2. So looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, disregarding the shame, and is set down at the right hand of the throne of God. Did Jesus knew that he will go and sit down at the throne of God at the right hand side? Did he knew that? He knew, right? Now, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, disregarding the shame. ताणें जेन्ना खुरीस जेन्ना पळयलो तेन्ना त्या वेळार पनिशमेंट आहलेलो खुर्सार मरप. आनी कसलें मरण तें? आयज आमकां चिंतल्यार पासून आमकां shame as well as there is pain. Shame also. आणि एक दूख ना, किळे तोंबता हातीक ती दूख ना. सफरींग, पेन, इन्सल्ट, अब्युसिव वर्ड्स. तूं हो म्हणटालो न्हू आपूण देवाचो पूत, आतां इतलो देवाचो पूत जाल्यार देंवन यो सकल. कसलीं उतरां ही? आमकां जेन्ना कोणी अपमान करता आमकां सोसूंक जाता, और आमी प्रूफ करपाक फुडें सरतात मागीर. ओके, आय शो यू, आय प्रूव माय सेल्फ टू यू म्हणनान आमी. पूण जेजून आपणाक कितलो प्रूफ केलो करूंक ना. सो जेन्ना आमच्या जिवितान एक उतोर काडलें ना म्हणटा, एक उतोर उलयलो ना तो, आनी खुर्साक म्हणटा तेणें संतोशान वेंग मारली. आतां हो स्क्रिप्चर ह्या हेजेर आमी कित्याक गेलां? जेन्ना सुरवातेक जेन्ना आमी प्रश्न विचारलेलो की आयज तुमी खुशाल आसा, सगळीं म्हणटा खुशाल आसा कित्याक देवान हो दीस फावो केला. पूण जेन्ना आमचेर तो खुरीस येता, जेन्ना आमचेर ते कोश्ट येता, जेन्ना आमचेर ते सफरींग येता, तेन्ना म्हजो संतोश खंय वता? जेन्ना आमचेर कोश्ट येता, जेन्ना आमचे त्रास जाता, तेन्ना तो संतोष खंय वयता? तो जॉय. This joy does not come from the situation. This joy comes from the Lord. But when you remain joyful, God is your rewarder. And your reward is not in the world. Your reward is in heaven. Are you all understanding? Now people persecuted him. They rejected him. They insulted him. He was beaten up. मारलो तेका, नाकारलो तेका, लॉस केली ताजी, थिंपी मारली तेजेर, कितलें ताजेर केलें, पूण जेजून एक उतोर काडलें ना. पूण जेन्ना आमकां कोश्ट येता तेन्ना कितले फावटी आमचें तोंड उक्तें जाता? जायना? When things are happening in our life, how many times we open our mouth and we speak the word? कितें आमच्या जिवितान येवन आमी तोंड उक्तें करून उतरां उलयनात? कांयच सांगनात तुमी, गीत पळयतात. जेन्ना परिस्थिती येता तेन्ना आमी आमचें तोंड उक्तें करता, आमी उलयता. And if Jesus is the author and the finisher of our faith, and I believe in him, I accept him, shouldn't I live according to the way he lived his life? आमी जेजू जियेला ते भशेन आमचें जिवीत जियोंक नाका? सो जेजून जेन्ना त्या खुर्साक वेंग मारली म्हणटा संतोशान, आनी मागीर पळयता आमी, ही सेट डावन एट द रायट हँड ऑफ द थ्रोन ऑफ गॉड. बट बिफोर दॅट वेर ही वॉज ऑन द क्रॉस. बिफोर दॅट ही वॉज गोईंग थ्रू सफरींग, ही वॉज गोईंग थ्रू पेन. So when we go through pain,
जेन्ना आमी कसल्या कोश्टान वयता, कसल्या आमी दुखान वयता, कसल्या आमी त्रासान वयता, आमी भियोंक जायना. आमी वयल्यान त्या वेळार रिजॉयस करूंक जाय, बिकॉज द प्रमोशन इज व्हेरी नियर. पण त्या टायमार तर आमी गिव अप करून तर आमचें तोंड उक्तें करता आनी कसलीच अनबिलिफाची उतरां उलयता, जाल्यार आमी आमच्याच बरेपणाचेर आमी आड येता आनी मागीर त्या वेळार आमी देवाक दोश दिता. केन्ना केन्ना आमी काल पळयतालीं हिलींग आमचें फिजिकली आमकां दिसती पडपाक आमची पेकोवणी दोर घडयेक लागीं हां, पूण ती जायना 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 दिसता. आमी मागीर तोंड उगडटा आनी मागीर ती केन्नाच जायना. पूण हें कित्याक लागून घडलें? उतर सारकें ना म्हणून, हांव उतर उलयलें ऑन भावार्थी म्हणून. जरी तर उतरान म्हणलां की जेजूच्या गायने तुमी बरी जालीं, जाल्यार जालींच न्हू. आनी कितें दुबाव आसो येता? जरी तर उतर म्हणटा जेजूच्या गायने तुमी बरी जालीं, जाल्यार त्या उतराचेर आनी कसलोच आमकां दुबाव येता? उतराचेर जायना. कित्याक जायना म्हणटा? कित्याक द वर्ड इज ऑलवेज ट्रू. इट्स लिव्हींग एंड एक्टीव. आतां आनी सदांकाल. सो जरी तर उतर आतां आनी सदांकाल एक दोनी वाटेने पाजलेले तलवारे भशेन तर म्हणटा, एक गॉड्स वर्ड इज लिव्हींग, जिवे उतर तर आमी म्हणटा तें, जाल्यार आमच्या जिवितांत तें काम करतलेंच. पूण तें काम करूंक पावना. कित्याक म्हाका देवाच्या उतराचेर भावार्थ ना ते भशेन. समजता? ओके, गो टू हिब्रूज 4. Okay, go 3 first. Go down. Okay. A rest for the people of God. ये rest म्हणजे कितें? ताचेर भावार्थ दवरून रावप. ओके. आमी रेस्ट कितले पाटी आयकलां? आय वील गिव यू रेस्ट म्हणटा न्हू तो. तुमचे खंयची हुस्के म्हाका दियात आनी हांव तुमकां समाधान दितलो. सो इंग्लिशीन तो म्हणटा आय वील गिव यू रेस्ट. आतां आमच्या जिवितान आमकां रेस्ट म्हणजे कितें दिसता? आवय काम करून पुरो जाला, इल्लो रेस्ट कर गो, विसव गे म्हणून मातशें रेस्ट कर. सो रेस्ट उतर आमच्या जिवितान आमकां कशे भशेन दिसता? रेस्ट म्हणजे विसव गे, सारकें. रेस्ट म्हणल्यार आमकां तें दिसना. पूण बायबल त्या रेस्टाची खबर करीत ना. Jesus is telling, cast your burden unto me, give all your worries to me, give all your cares to me, and I will give you rest. So you don't carry your heavy burden. You go and sit and take rest. Is it that way? Yes or no? Yes or no? No, then explain me what? Okay, when you give your worries to him, and then he said, I will give you my rest. What is that rest? तो विसव म्हणजे कितें? Peace, free of worry. He take my worries and he give me his rest. What is that rest? We are at peace. And are we at peace all the time? After giving worries and cares to him? We should be. But does it happen? But does it happen? Okay, okay. Sometimes you know what happens? केन्ना केन्ना कितें जाता? जेजून म्हणला न्हू, आमचे सगळे खोती हुस्के आपणाक दी आनी तो आमकां तेजो रेस्ट दितलो. सारकें? सो आमी खोती हुस्के दिता, पूण चुकता तो रेस्ट घेवपाक. समजता? आमी खोती हुस्के दिता, पूण आमी चुकता तो रेस्ट घेवपाक. I'll explain. Okay. I'll give an example of a match, cricket match or any kind of match where two people are playing together. Okay. Suppose आता एक match चलता
आनी आयज ती मॅच लायव्ह आहा. मॅच कितें आहा? लायव्ह आहा. And there is team A, there is team B. You are in the support of team A. Okay. Now you're watching a live match. Now it looks like team A is losing. What will happen to you? Your body will do some action. Reaction. No, not this way, that way. Yes or no? And last ball is there and they need a 6 run. Correct? So last ball is there. There is a chance you're expecting for him to sixer marung. आता तो बॉल घालता आसतना तुका कितें जाता? इट्स लूक लायक तो बॉलर कोण आहा ताच्या बरी तूंय उठ्ठा तुज्या घरान. जायना? द रिएक्शन कम्स, रायट? यू आर नॉट वॉचिंग क्रिकेट, बट यू कॅन अंडरस्टँड. सो वॉट डू यू लायक? वी कॅन टेक दॅट एक्झाम्पल, देन यूल अंडरस्टँड मोर. Okay, so let's take cricket example. So the last ball घालता आसतना what is your expectation? मारूंकूच जाय. मारूंकूच जाय. आनी आतां आमकां मागीर स्लो मोशन आमची टीव्ही इंडियन स्लो मोशन वयता. वचना? बॉल सारको स्लो मोशनान वयता. तितले पासून तुमचें तोंड उगता हिंगासर. आतां कितें जाता? जायना? कित्याक जाता हें? बिकॉज इट इज लायव्ह. इट इज लायव्ह मॅच. कितें जाता? ही लायव्ह आहा. जोरी तर वो बॉल वचना, हेज्या स्टेडियमाच्या भायर वचना, ते बाउंड्रीच्या भायर पडना, ए इज लूजिंग. येस ओ नो? सो नाव यू आर एंड दॅट इज द लास्ट डे ऑफ द मॅच. फायनल कहलें कप म्हणुया तें सारकें लास्ट. आनीक मॅच ना. ओके. सो तुमकां कितें जाता? तोंड बीन सामकें कितें जाता आनी क्यूच्या ओही रावनान तुमी सारकें तो स्लो मोशनान बॉल वयता. सारको बॉल स्लो मोशनान वयता आनी ते सारकें दाखयना. एक्सायटमेंट चड घालता. आनी आतां लायव्ह न्हू, सो कितें टी व्ही फोडून वयतली भितर? ना न्हू, रावचेच पडले. सो यू आर वेटिंग. एंड फायनली वेन यू सॉ दॅट बॉल इज इन द crowd where the people are sitting, is that counted as a sixer? Yes. Did they won? Yes. Then what you do? You jump. You are joyful. You are enjoying. You are happy. You are willing to give even party. Yes or no? Yes or no? Now let's say this same match you are watching tomorrow. Are you like, what will happen? Where it will go? How it will go? Will they win? Will they not win? Oh, what will happen? Oh, they will lose the team. They will lose the match. Will you be in that situation? What are you doing? You are at rest. You are at rest because you know the result. Because you know the result. The worries, the excitement, the tension, or what will happen, I don't know. That was previous day when the match was going live. And our match, which happened 2000 years ago on the cross, we did not know what's going to happen. Correct? But now after that happened, after the resurrection of Jesus, Jesus said, it is finished. Now you are in the worry, what will happen, how it will happen, or you are at rest. Did Jesus kept anything for you and me to do something anymore? Or he said it is finished? Just like the match, when you watch the highlights for the next day, how the way you are at rest, because you know, even the match is going on, you are taking your food, you are enjoying, because you know that your team is already a winner. Your team is won. Jesus is a winner. He won the victory for you and me. So when I know that Jesus won the victory for you and me, should I be at rest or no? Yes. Did you all understand how to be at rest? So when the situation is coming in my life, when the problem has come into my life, I know the end result. So I am at rest, speaking the word, Lord, it is already done. And I thank you and I praise you. In this situation, I can only give praise and thanks to you because it is already done and the victory is mine. Are you all understanding? Who did not understand how to be at rest? That is what the rest, what Jesus is calling for us to give. And which is already given. Understanding? Now, a rest for the people of God, those who believe in Jesus. Those who believe in Jesus. Wherefore, as the Holy Ghost said, who said? Who said? The Holy Spirit said.
Now some people would say, he is a spirit, he is talking also. Yes. Holy Spirit is a person. He speaks. He can get sad. He can be joyful. When you are joyful, he is joyful. When you are sad, he is sad with you because he lives inside of you. So it depends on what I do outside, that will make him inside. So does anybody wants to make him sad? No. But when I live according to the word of God, when I depend on him, when I rely on the Holy Spirit, he gives me everything which is the best, which comes from the Lord Jesus Christ. Now, wherefore, as the Holy Ghost said, today if you will hear his voice, are you listening to his voice? His voice is the word of God. Go down. Harden not your hearts. Harden not your hearts to the voice of the Lord. Understanding? Harden not your heart as in the provocation in the days of temptation in the wilderness. What does he speaking about? Now who is saying this? Who said? Holy Spirit is speaking. He is saying. Where is this wilderness incident happened? No. This one is speaking about when the Israelites, when they were in the wilderness. This is speaking about when the Israelites, when they were in the wilderness. Harden not your hearts as in the provocation in the days of temptation in the wilderness. When your fathers, who those fathers? The ancestors, the Israelites. When your fathers tempted me. This tempted would be in another word would be, make me angry. Okay, go NLT. Okay, we'll read from the 7th verse. That is why the Holy Spirit says, today when you hear his voice, he is saying, today when you hear the voice of the Lord through his words, harden not your heart as Israel did when they rebelled. Now you all understood? As the Israel did when they rebelled, when they tested me in the wilderness. So in the wilderness, who was with the Israelites? Who was doing the great mighty miracles over there? It's the Holy Spirit. Because who said? The Holy Spirit says no. The Holy Spirit says, today when you hear his voice, now he is telling to us, today when you hear the voice of the Lord, harden not your heart just the way your fathers, the Israelites, how they have hardened their heart in the wilderness. Are you all understanding? Now, don't harden your hearts as Israel did when they rebelled against God. When they did the things against the word of God. Rebelling against God means going against his word. Yes or no? Because they were the one who were grumbling and murmuring and blaming Moses. Why did you bring us in this wilderness to die? Better we would have died in Egypt. There was no place for us to bury. They were saying that. Just because if they were, they were hungry, they were thirsty, they forgot that what God did when they were in Egypt. The 10 plagues which God showed them. That he is, he is a living God. देवान आपणाची पदवी दाखोवपाक आपूण तो खरो देव दाखोवपाक लागून हांकां इस्रायल इजिप्टान जेन्ना पिडा आयली 10 भाशेच्यो प्लेग आयल्यो तेन्ना फकत इजिप्टाचेरूच ताचो परिणाम जालो पूण इस्रायल लोकांचेर ताचो परिणाम जावंक ना कित्याक देव इस्रायल पोरजेक इजिप्टांतल्यान भायर काडूंक सोदतालो. सो जेन्ना 10 भाशेची जेन्ना पिडा आयली जेन्ना तो एक रोग आयलो तेन्ना इस्रायलान आपणाच्या दोळ्यांनी पळोवंक ना देवान कशे भाशेन इजिप्टाक त्रास केले पूण आमकां साल्वार केली ती पळोवंक ना दोळ्यांनी. केदे व्हडलो मिलाग्र 1 न्हू 2 न्हू 3 न्हू 4 न्हू 5 न्हू 10 भाशेच्यो वय ना काळोख पासून येयलो म्हणटा इजिप्टाचेर पूण इस्रायलाच्या गोराब्यांनी म्हणटा उजवाड आसलेलो. वो उजवाड कसलो? वो उजवाड जावन आसा एक सुपरनॅचरल वॉट डू यू से इन कोंकणी नॅचरल म्हणजे सुपरनॅचरल म्हणजे अजाप
You know, supernatural, it's not natural. It's beyond your imagination. तुझे चिंत ना बायले. चिंतूंक जायना ते भाशेचे जेन्ना म्हणटा आतां तुमी ह्या वद्दान बसल्या, तुमी त्या वद्दान बसल्या, सारकें? This side and that side. And there is a way. Okay, let's say this is कोणाक म्हणया Israel and Egypt. Okay, I'm taking an example, okay? Not to get angry. Okay, let's say ही जावन आसा Israel and तुमी जावन आसा इजिप्टाची पोरसां. ओके, जेन्ना देवान म्हणटा एक काळोख घातलो म्हणटा इजिप्टाचेर आनी काळोख फकत पडलो म्हणटा इजिप्टाच्या घरांनी. असो काळोख येयलो म्हणटा की तांकां बिशाणा वयले हातून बेडा वयले उठोंक जायना इतलो काळोख. म्हणजे कसलो काळोख तो? सुपरनॅचरल. आनी ह्या पोरजेचेर म्हणटा इस्रायलाचेर उजवाड दिलो. ती खावन जेवन सुसेगाद आसली आनी 3 दीस गेले. I think it was remained for 3 days. I'm not sure, 3 days or maybe 2 days. I think it's 3 days. Anyways, so जेन्ना उजवाड जेन्ना पडलो म्हणटा इस्रायलाचेर, तो उजवाड तांच्या दोळ्यांनी तांकां दिसती पडो नासलेलो. Can you understand this? For example, when there is night, आतां एक रात आसता, केन्नाय रात अशी आसता की आमकां मून दिसना, मून आसना, चोंद्रीम ना. ओके, एक रात अशी आसता. केन्ना तरी रात येयले चोंद्रीम नासतना पळोवंक ना तुमी? There are nights, no? When there is no moon. Yes or no? So when there is no moon, you step out of your house and there is no lights also. Current ना. इतलो काळोख आसा की तुमकां मनीस दिसती पडना. हे भाशेन जाता? जाता केन्ना? चोंद्रीम ना, सुर्या ना, नखेत्रां ना आनी आमच्यो ज्यो लायटी आसता पळय करंट आहा तोय बी ना. आनी जेन्ना 2 मनशां ही मळबा खाला उबी रावता, एकामेकाक दिसती पडची ना? दिसती पडना? हे कितें उलयतात तुमी? No, you all have not understood. Okay, let me explain again. For example, आयज रातीक एक तरी रात तुमी अशी पळयल्या की चोंद्रीम येना? आसता न्हू? केन्नाय चोंद्रीम येना ओ मळबान धांपला आनी आमकां दिसती पडना. करेक्ट? आनी दर गांवांत लायटी ना त्या दिसा. कित्याक लागून तरी लायटी गेल्यात आनी गांवांत लायटी ना, चोंद्रीमूय ना. आनी तुमी आतां दोगां अशी भायर मळबा सकयल उबी रावता, तुमी एकामेकाक तुमकां दिसती पडचें ना? आमी तुमी ना म्हणटात तर? तुमी म्हाका शॉक केले, तुमी ना म्हणलें आनी हांव चिंत्ता आतां कित्याक ना गाय? तुमी एकामेकाक तुमकां दिसती पडचें ना? फॉर एग्जाम्पल आतां तुमी दोगां मनशां फ्रेंडा भायर उबी रावल्या, चोंद्रीम ना, लायट ना, सुर्या ना, कांय ना, पूण रातीच्या वेळार एक 10 सुमार तुमी अशी भायर घरा भायर उबी रावल्या, तुमी एकामेकाक तुमी दिसती पडचें ना? दिसतात न्हू? दिसतात. समजलें? हें जावन आसा नॅचरल. सुपरनॅचरल कितें घडलें तेन्ना जेन्ना काळोख पडलो इजिप्टाचेर, तेन्ना असो काळोख येयलो म्हणटा की एकामेकाक तांकां दिसती पडना जालें. दोळे उक्ते आहा पूण दोळ्या मुखार एक काळोख आहा. They can't see each other. They couldn't see each other. They did not even get down from their bed. That kind of darkness fell upon Egypt. They cannot move. That's what I'm saying. No, they could not get down from their bed itself. So they could not get down from their bed. Why? Because they don't know where to go. That kind of darkness fell upon Egypt. Are you all understanding? आणि इस्रायल जी पोरसां आहा तांच्या घरांनी म्हणटा उजवाड आसलो. एकाच गांवांत रावता, एकाच इजिप्टान रावता, वद्यांचेर पडला काळोख, वद्यांचेर पडला उजवाड, जाल्यार वो उजवाडाची एक तरी किरणां तांचेर पडोंक शकनासलेली. आतां वयर सगळ्याक काळोख आहा आनी पयस दोंगरार एक दिवली पेट्टा, आमकां दिसती पडची ना? दोंगराक वयर बारीक लायट पेट्टा आनी हिंगा सगळो गांवांत काळोख आहा, आमकां दिसती पडचें ना? पडटलें. पूण जेन्ना म्हणटा गांव दोंगर कितलो पयस आहा, एका गांवांत इस्रायलाचेर उजवाड आहा आनी इजिप्टाच्या लोकांचेर काळोख आहा, पूण काळोखाच्या लोकांक इस्रायलाच्या घरांनी लायटी आहा त्यो दिसती पडोंक ना म्हणटा. समजलें? इज इट नॅचरल ऑर सुपर नॅचरल? आतां गमलें तुमकां हांव कितें म्हणटा तें? सो अशे भाशेन अजापांचो आमचो जीव देव आनी देवाक जायना तशें कांयच ना. सो देवान आपली पदवी, आपली अजापां दाखोवपाक इजिप्टाचेर अशे भाशेन काळोख हाडलो. त्या काळोखाक आयचो दीस पासून खंयच्याच काळोखाची सोर ना. यू कॅनॉट कंपेर एनी कायंड ऑफ डार्कनेस टू दॅट नायट, दॅट डे, द नायट वीच फेल अपॉन देम.
आनी जो उजवाड हेंच्या घरान आहा ह्या उजवाडाचो एक किरणा पासून म्हणटा तांच्या जिविताचेर तांच्या घराब्यान तांचेर पडलें ना. हो एके भाशेचो काळोख आमी केन्नाय वाचता आसतना आमकां अशें दिसता जाल्यार तांचेर काळोख पडलो तांचेर उजवाड पडलो ओके हा, बट हो सादो काळोख न्हू, हो सुपरनॅचरल काळोख, सुपरनॅचरल उजवाड जो एकामेकाच्या घराब्यांनी आहा तो एकामेकागेर दिसती पडलो ना. तुमचें घर सपोज एका वाड्यार आहा, उंच आहा आनी सकयल जीं घरां आहा त्या घरांनी सपोज लायटी ना, त्या लोकांक तुमच्या घरांतली लायट दिसती पडची ना तुमगेर आहा जाल्यार पडटली न्हू. पूण हांगा कितें म्हणटा इज्रायलाच्या घरान जो उजवाड आहा तो उजवाड इजिप्टाच्या लोकांचे नदरेक पासून पडलो ना. आलोंक जालें ना तांकां त्यांच्या ज्या सुवातेचेर पळय ते आसलोले ते थिंगाच उरले म्हणटा. आलोंक जायना कित्याक कितेंच दिसती पडना असलो जावन आसलो तो काळोख. जोरी तर इज्रायल पोरजेन हें सगलें आपल्या दोळ्यांनी पळयलें. जेन्ना इजिप्टांतल्यान भायर सरले river got parted. Yes or no? The Red Sea got parted. They saw the Red Sea got parted. जेन्ना दर्या दोशी जालो, जेन्ना ती रिवर दोशी जाली, इज्रायल पोरजा तितूंतल्यान भायर सरली आनी फाटीं वळोन पळयता इजिप्टाचे लोक तातूंत बुडोन मेले. उदक पत्तें आसा ते भाशेन जालें जावं ना. हेच्या वयर आनी कितें म्हणून खुणा देव करून दाखयतलो आसा आनी हेच्या वयर कितें तरी मागीर तांकां तान लागता, गुणगुणटा. कितें म्हणटा देव एका दोंगराक म्हणटा खोडपार म्हणटा बोडी मार, खोडपान सान जोर फुट्टा, उदक येता. समजता इतलो अजापांचो आमचो ओचोरयांचो देव आमच्या सांगाता आसतना जेन्ना म्हज्या जिवितान जेन्ना एक काळोख पडटा, म्हज्या जिवितान जेन्ना एक उदक नासलेलें हांव एक खोडप जाता, त्या वेळार हांवें म्हणूंक जाय कित्याक म्हजेर हें आयलां, कित्याक म्हज्या जिवितान हें घडटा, कित्याक म्हणून हांव ह्या परिस्थितींतल्यान वयतां, कोण म्हाका बरो करिना, कोण म्हाका पळयना, कोण म्हजो मोग करिना, कोण म्हाका लागीं काडिना, कोण म्हाका बरें म्हणना. हे सगळे खोती हुस्के आमी काडूंक जाता हे इज्रायल पोरजे भशेन. और आमी अजाप बरीत जावंक जाय. म्हजो देव जावन आसा अजापांचो देव. जेन्ना हो जीव देव अजापांचो देव जेन्ना म्हज्या जिवितान आहा, म्हज्या जिवितान कितेंच उणेपण आसोंक जाता, दोळ्यांनी घडयेक म्हाका दिसती पडत उणेपण आहा, दोळ्यांनी घडयेक म्हाका दिसती पडत म्हज्या जिवितान कांय बरें चलना, पूण जेजू म्हणटा तूं म्हज्या सांगाता रिगोन रावशी जाल्यार तुका कितेंच उणें ना. तुज्या जिवितान तर कितें उणें आहा. तुका जर ताण लागल्या म्हजेशी यो, तुका जर भूक लागल्या म्हजेशी यो. कसले बुकेचे उलयता? आमच्या कुडीचे बुकेचे, आमच्या कुडीचे तानेचे, ओ आमच्या ओतम्याच्या बुकेचे आनी ओतम्याचे तानेचे. कोणाक भूक लागल्या म्हजेशी येयात म्हणटा, कोणाक ताण लागल्या म्हजेशी येया म्हणटा. कसली ती ताण, कसली ती भूक? ओतम्याची. पूण आमची गाडी खंय शिरकोन आहा, तीच बंद पडल्या. आमी सगळे भायलेच पळयता. कुडीक कितें जाता पळय तेन्नाच देवाक उलो मारता. करिनात आमी ते भाशेन. आमचे कांटो थिंगा शिरकोन आहा, पूण मातशें मूव ऑन जावया. मातशी थिंगासान फुडें कोर स्टार्ट मार. ती कशी जातली गाडी स्टार्ट. जेजूचें नांव घेवन म्हूण ही गाडी पळय शिरकोल्या म्हजी न्हू. आनी हांव इतलेंच पळयतां ह्याच सर्कला भितर म्हजी भुरगीं, म्हजी फॅमिली आनी सगळें म्हजें घर. हेतूंतलेंच हांव पळयतां लोकांगेर कितें जाता, तांकां कसले त्रास आहा, तीं कसल्या कश्टाक सांपडल्या तें म्हाका लागना. हे भाशेच्या जिवितांतली भायर सरया आनी दुसऱ्याच्या जिवितान उजवाड जावया. दुसऱ्याक म्हजें कितें, हांव दुसऱ्याक कितें बरें करूं ह्या चिंतनांनी पडया आनी देवाक सांगया बापा जे भाशेन जेजू आयलो आमच्या पासत, आमी तयार आसा आतां दुसऱ्या पासत. हें उलोवया, हेचो निचोव करया, हेचो नियाळ करया. हे भाशेन आमी जावया की दुसऱ्याक कितलें बरें करया. जितलें आमी सुरू करतले दुसऱ्याच्या जिवितान बेसांवां जावपाक, दुसऱ्याच्या जिवितान बरेंपण जावपाक, तेन्ना की देव म्हज्या जिवितान पळय कशी बरेंपणां जावन येता तें म्हाका गमचें पासून ना. पूण सैतान आमकां तर देवाच्या उतराची जाणवाय ना. सैतान आपली शाणेपणां घेवन म्हाका येतलो आनी म्हणटलो तुजेच परिस्थिती सारकी ना, तूं कितें दुसऱ्याक वयतलें करपाक म्हणना. असली चिंतना आमकां येना. सैतान शिंगां घेवन येवन फुडल्यान उबो रावन म्हणचो ना, चिंतनांनी म्हणटलो. कितें म्हणटलो? तुजीच परिस्थिती सारकें ना, तूं दुयेंसाक सांपडला, तूं दुसऱ्यांचेर हात धरूंक वयता, तुजें दर आनी तुका पयलें बरें कर. ही सैतानाची चिंतना. हे भाशेन तो आमकां फसयता आनी आमी मागीर कितें करता? सैतानाचो ताळो वळखना. देवाचें उतर आमी उगडास धरिना. सैतानाच्या ताळ्याक म्हणटा हांवूच बरें जावंक ना, हांवूच आजून दुयेंसाक सांपडना, दुसऱ्यांक कितें बरें करूं? अशी चिंतना मागीर आमकां येना. ही चिंतना कोणाची? देवाची ओ दुस्मानाची? दुस्मानाची. समजता? जेजू क्रुसार मरता आसतना शिसांक अशें दिसून येयलें आतां दी एंड, आतां आनी कांय होप ना, वच मरता. आमकां इतलें शिकयलेलें, इतल्यो मिलाग्र केलेल्यो, इतली अजांपां केलेलीं, आतां हेका क्रुसार मारला.
आतां आनी कितें काय आमचें? मागीर ते कितें कोत्ता? कोडकोडटा आनी लिपोन रावतात. कोडकोडटात आनी लिपोन रावतात. म्हणजे कितें? आतां जेजूक मारला, आमकांय मारतले. म्हणजे कितें? ते सोजमोंकूच ना जेजू कितें सांगतालो तो. As army, we are the blessed one. And that is what Jesus said. Those who have not seen me, blessed are those. Those who have not seen me yet, but yet they believe in me. You know why? Because आतां आयज आमचे कडेन पवित्र आत्मो हा. शिसां कडेन पवित्र आत्मो येवंक नासलो, ताका लागून ते तांचे मनशाचे जाणवायेन ते चलताले. आयज आमी जेन्ना एक कुडीन जियेता, मनशाचे जाणवायेन न्हू, कित्याक मनशाची जाणवाय जावन आसा पिशेपण देवा सोवें. मनशाची जाणवाय जावन आसा पिशेपण देवा सोवें. आनी देवाची जाणवाय जावन आसा जो संवसारी मनीस आहा पळय ताका दिसती पडटा हें देवाचें उतर तेंच्या फुड्यान एक पिशेपण कशें. पूण एक तर जाणार मनीस आपुणूच शाणो म्हणटा, हांवूच सगळें जाणा म्हणटा, हांव जाणा तेंच खरें म्हणटा पळय न्हू, ती जाणवाय देवा सोवें पिशेपण अशें देव म्हणटा. इट इज सेड इन 1 Corinthians chapter 1. समजता? सो जेन्ना आमी देवाच्या उतराक खालती रावतली, संवसाराक दिसती पडटलें ही गेलीं कामानसान, पिकोवणी जावंक ना म्हणटा जेजूच्या गायनी बरी जाली, हें कसलें म्हणून शिकोवप गाय म्हणचो ना कोणूय, पूण हें भावार्थाचें उलोवप. एंड जीजस इज द ऑथर एंड फिनिशर ऑफ आवर फेथ. अब्राहम कसलें जिवीत जियेलो? भावार्थाचें. सुरवातेक घोडेक तेकाय आगोट लागलां आसतलें, म्हणून बायलेन कितलें ताका कसल्यो कसल्यो मांडण्यो हाडल्यो आनी ताणें तें केलें. पूण ते एंडाक पावता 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 आपल्या भावार्थान तो असो घोट जालो, एक दीस असो घडलो की खरेंच तो जायत्या राष्ट्रांचो बापूय जालो. पूण जे भशेन अब्राहमाक जेन्ना देवाची येवजण आसलेली, अब्राहमाच्या जिवितान अब्राहमूय जायते फाटी 25 वर्सांच्या ह्या जर्नीन जायते फाटी तोवूय मनशा सारको, तुज्या आनी म्हज्या सारको तोवूय मनशाच्याच वैमान आसलेलो. तोवूय चुकलो. ताणें एक फोटीचो सांगात घेतलो. जेन्ना तो एका सुवातेर दुसरे सुवातेर वयतालो तेन्ना ते इजिप्टाच्या मनशान ताचे बायलेक उखलून घेवन गेले म्हणटा पळय राजा, आनी तेन्ना तो म्हणटा ही आपणाची भयण म्हणटा, आनी तिकाय सांगता तूं भयण म्हणून सांग. हां, कित्याक? आपल्या जिवाक भियोन. मातसो तोय तेन्ना हें जालो. कित्याक? दॅट वॉज द जर्नी, दॅट वॉज द प्रिपरेशन ऑफ हिम टू स्टँड फर्म ऑन द वर्ड ऑफ गॉड. देवाच्या उतरार खरोच तो थिरायेन. कोणाक जर्नी इजी ना. हांव म्हणून डे 1 सान तुमी उतर आयकतात सारकी बसतली व्हडल्या थ्रोनाचेर म्हणून ना, तें जायना. स्टेप बाय स्टेप. सो इफ यू आर फॉलिंग, don't worry, get up again. Jesus is giving you his hand, holding you and making you stand again. Doesn't matter, again you fall, don't worry, don't give up. Give up करपाचें ना. थॉट्स आमकां येत रावतले, चिंतना आमकां येत रावतले, पूण आमी गिव अप करपाचें ना. आमी म्हणजे वॉट इज गिव अप? सोडून दिवपाचें ना. उतरार थीर रावपाचें. कित्याक हे जायते आमचो कोण तो दाविदाचें एग्जाम्पल आमी पळयलां. राजा जालो ना तो इजिप्टाचो, जो आमचो इस्रायलाचो राजा जालो ना सावलूच्या फाटल्यान. आफ्टर सावलू ही बिकेम द किंग ऑफ इस्रायल. पूण तो पडोंक ना. ही ऑल्सो फेल. बट वॉट ही डीड इज ही रिपेंटेड. बोगसोणें मागलें, मन बदललें आनी देवान ताका बोगशिलो. बोगसोणें आतांच्यानूच ना, आदल्या कोरारान पासून बोगसोणें देवान आमकां दिलां. कित्याक देव आमचो काकूतसार, आमचो रोचणार. पूण जे भाशेची भिरांत आमी बाळगून पळय दवरल्या देवाची, हे भिरांतेन आमी रावया नाका. देवाची भिरांत आसूंक जाय, ताच्या उतराक मान दिवपाची. कित्याक ताजो आमी मोग करता म्हणून. त्याच्या मोगाक, देवाच्या उतराक आमी वी हॅव टू बी ओबिडियंट टू हीज वर्ड, अँड दॅट इज द फियर ऑफ द लॉर्ड. नॉट दॅट ही वील पनीश मी. तो म्हाका पनीश करतली ती भिरांत आमकां आसपाक जायना. ही पनीश करतलो म्हणची पळय एक भिरांत आहा, ती आमच्या दुस्माना कडल्यान येता. ती आमकां सैतान आमच्या तकलेन घालता. देव, गॉड इज अ पनिशींग गॉड. इफ गॉड वॉज द पनिशींग गॉड जाल्यार आसलेलो तर जाल्यार आमकां सगल्यांक खुर्सार मरपाक फावो आसलेलें. देवान पळय मास्टर प्लॅन घेवन येयलो, जे सैतानाक पासून खबर ना. सैतान पासून चिंतालो की खुर्सार मरप म्हणजे जालें काबार, आपण देवाक हारयलो. पूण कितें जालें? देवाचो मास्टर प्लॅन. देवान एका जेजू उदेशी आख्ख्या मनशा कुळाक साल्वसांव दिलें, आनी जो कोण ताजेर स्वत मानता त्या मनशाक हे साल्वसांव फावो. हालेलुया. थँक्यू जीजस. आर्गां दिवंक जाय आमी जेजू. कित्याक एकल्या जेजू उदेशी आख्ख्या मनशा कुळाक बोगसोणें फावो जालें, साल्वसांव आमकां मेवलें. कित्या उदेशी? एकल्या मनशा उदेशी. पूण आमी कितलीं जाणां पात की
पूण जे भाशेन एका पातक्या उद्देशी आमकां पातकी स्वयं फावो आमच्या जिवितान आमकां वी वर बॉर्न ऑफ दॅट सीन नेचर आनी एकल्या मनशाच्या बरेपणा खातीर एकल्या मनशाच्या ओबिडियन्सा खातीर ओबिडियन्स इज वॉट ना ओबिडियन्स आमी जेन्ना देवाचें उतर पाळटा आं आयकप देवाचें उतर आमी आयकता पूण एकल्या मनशान उतर मोडलें देवाचें आनी पातकी सोयम आमकां फावो जालो आनी एकल्या मनशान जो जावन आसा जेजू ताणें देवाचें उतर सांबाळलें आनी आमी सगले मनशा कडल्यान साल्वसांव फावो जालें पूण कोण पळय ताजेर सोत मानता तांकांच ओके वी वर इन दॅट रेस्ट नो ओके टुडे वेन यू हियर हीज वॉयस डोंट हार्डन युअर heart as Israel did when they rebelled, when they tested me in the wilderness. They tested whom? The Holy Spirit in the wilderness. So many things was been done, so many things was been, the miracles were done in front of their eyes. Supernatural things had happened. चितूंक जायना येवजूंक जायना ते भाशेची ओजापां तांच्या दोळ्या फुडल्यान जी घोळलेली तोरी आसतना तेंच्यांनी तांची काळजां निबोर केली म्हणटा. निबोर इज द वर्ड नो इन द बायबल. निबोर केली काळजां निबोर केली. काळजां निबोर करप म्हणजे कितें देवाच्या उतराचेर सोत मानप ना. काल म्हाका तुवें दिलें बरें हां आयज म्हाका पोतून जाय आनी हांव मागता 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 विस्वास दवरिना की देव आमकां ऑलरेडी दिता म्हूण. समजलें जाल्यार डोंट हार्डन युअर हार्ट एज इज्रायल डीड वेन दे रिबेल्ड वेन दे टेस्टेड मी इन द wilderness. So Holy Spirit is telling us, don't be like those Israelites, like your ancestor, like your fathers, what they did in wilderness, but you don't harden your heart just like them. But when you hear his voice, be sensitive. If he tells me to be at rest, we have to be in that rest by knowing that it is already done, it is already finished. Now, for example, we can take the best example we can take to be at rest by believing that by the wounds of Jesus Christ, I am already healed. So, if the word says by the wounds of Jesus Christ, I am already healed, can the thought come for me, you are still not healed? You still have the pain? So if I say, I still have the pain, but I confess, but still I'm going through this, that irritation is there for me, but I believe, but it will become like those Israelites who were in the wilderness complaining and grumbling by hardening their heart. So if I say, I am not healed, but I believe and I confess, but I am not yet healed, but I still believe and I confess. But when I say, I believe and I confess, but at the same time, where is my focus? That I am not healed, it means I have hardened my heart to the voice, to the scripture, that 1 Peter 2:24, what it says. Understanding? Yesterday also we had teaching on this. Okay, go down. There your ancestors tested and tried my patience. It's talking about what? The Israelites in the wilderness. इज्रायल पोरजेची खबर उलयता. कोण तो उलयता तो आतां? कोण उलयता ती खबर? पवित्र आत्मो म्हणटा, there your ancestors tested and tried my patience even though they saw my miracles for 40 years. Even though they were grumbling and murmuring, how many years God gave them manna from heaven without even them working? That is a great example for us to be in his rest. Without being working in their life, without being, doing anything in their life, God fed them. Can you imagine food is coming from heaven? Can you imagine that? So beautiful it is. इतले सोबीत चितनानी पासून आमी म्हणपाक की स्वर्गांतल्यान देव तांकां माना दितालो म्हणटा. Yes. Okay, on that, it's there after these verses. We'll reach there. Okay, there your ancestor tested and tried my patience, even though they saw my miracles for 40 years. So I was, go down. Now somebody would say, God also got angry. Holy Spirit gets angry. He gets angry with your unbelief.
तो रागार जाता आमच्या ऑन भावार्थी सोयंबाचेर. पूण देव तर आमचे रागार म्हणून तर आमी चिंत्तालीं. आतां भुरगीं जेन्ना वायट काम करता तरी आमी मस्को लायता भुरग्याक, फटकार घालता मातसो. घालिना? माय पाय सांगात, तुमची भुरगीं तुमकां मोगाचीं म्हणजे तुमी केन्ना तुमच्या भुरग्यांक मारलो ना? कित्याक मारल्या? हेट कोत्ता म्हणून, दुयेंस कोत्ता म्हणून तुमच्या भुरग्यांचो तुमी, तुमच्या भुरग्यांचें बरें जालेलें नाका म्हणून तुमी मारता भुरग्यांक? मारला भुरग्याक केन्ना तरी हातू कोल्ला? कित्याक? बिकॉज यू डोंट लव हिम, दॅट्स वाय यू हिट हिम, सो दॅट ही वील लर्न. येस ओ नो? भिरांत कित्याक? कितें तरी ताणें सारकें करूंक ना. तूं आमच्या शिकोवणे प्रमाणे, माय पायच्या उतरा प्रमाणे कितें तरी त्या भुरग्यान सारकें करूंक ना. फाल्यां भुरगो कितें वायट काम करून घरा येतलो, एक चोरी करून इस्कॉलान भुरग्यान पेन्सील घेवन येतलो दुसऱ्या भुरग्यांचे, आमी कितें म्हणटलीं? काय नजो बाबा आसूं न्ही म्हणटलीं. काय 2 फटकार घालून म्हणटलीं आयज सान कोणाचें कितें हाडपाचें ना, रीत शिकोवची ना? शिकयतली ओ ना? इतली अजापां केलीं देवान इजिप्टाच्या गांवान, तांकां भायर काडल्या उपरांत इतली अजापां केलीं, तोरी निमणो वेळ पासून ही गुणगुणटा. राग येवपाचें काम न्हू, पूण राग मनशाचेर पवित्र आत्म्यान करूंक ना. राग केला तांच्या ऑन भावार्थ्याचेर, बिकॉज दे वर इन अनबिलीफ. The Lord, so I was angry with them and I said, their hearts always turn away from me. They refuse to do what I tell them. आमची भुरगीं जेन्ना आमी सांगता तें आयकना जाल्यार आमकां राग येना. तो राग कसलो? दुयेंस करता म्हणून भुरग्याचो, काय एक मोग आहा म्हणूनच तो राग येता एके भाशेचो. You know, this kind of anger we can always relate to our earthly parents, you know, children and parents. Then we would understand it. We get angry to our children because when they do something wrong, when they don't listen what they are telling them. Yes or no? When they don't listen, that time also we are very good at them. We get angry, no? So when we get angry, it means we hate them? No. Because we love them, we get angry with them. When they don't believe, they don't listen in what we are telling them. So I was angry with them and I said, their hearts always turn away from me. They refuse to do what I tell them. They refuse to do what I tell them. So in my anger, I took an oath. Go down. They will never enter my place of rest. What is this rest? They will never enter my place of rest. कितें तो हो रेस्ट? Yes, yes. But when we read, what does it look like? जेन्ना आमी वाचता तेन्ना कितें दिसता? They will never enter my place of rest. Okay, go AMP for this. So I swore an oath in my wrath, they shall not enter my rest, the promised land. So what the Holy Spirit was talking about of that rest? जेन्ना रेस्ट आमच्या कानार पडटा, आमकां जाय तें दिसता. 7 दिसाचो रेस्ट काय, तो देवान विसव घेतलो म्हणटा. कोंकणी बायबल आमकां म्हणटा देवान 7 दिसा विसव घेतलो. कित्याक 6 दीस देवान बरें फिजिकली काम केलें आनी तो इतलो टायर्ड जालो, ताका मातसो रेस्ट जाय आसलेलो. इज इट? Is it that? Rest is a completion. रेस्ट म्हणजे एक जी देवाची एक जी मांडणी आहा कितें करपाची, ते कंप्लीट केल्या उपरांत तो जावन आसा एक रेस्ट. समजता? वो रेस्ट म्हणजे इट इज अ कंप्लीशन. When God created the earth, when he created everything, in 5 days, on the 6th day, he created man. जेन्ना देवान सगळें कितें रोचपाचें आहा तें सगळें रोचलें आनी 7 दिसा म्हणटा ताणें विसव घेतलो. वो विसव कुडीचो विसव न्हू, विसव म्हणजे कंप्लीट जालें. कंप्लीट जालें, तो जावन आसा एक रेस्ट. So I swore an oath in my wrath that they shall not enter my rest, which is the promised land. Now वो स्क्रिप्चर आमकां म्हणटा की पवित्र आत्मा उलयता, आपणें म्हणटा एक कितें म्हणटा प्रॉमीस आय स्वोर एक सोपूत घेतलो म्हणटा आपणें की ही पोरजां आपणाच्या
रेस्टान वयची ना, त्या प्रॉमिस लँडान वयची ना, फ्लोईंग विथ मिल्क अँड हनी इन केना, वे गॉड हॅज प्रॉमिस्ड एब्राहम. अब्राहमाक प्रॉमिस केलेले तुजी पोरजा दुसऱ्या जाग्याचेर वयतली प्रॉमिस लँडान, दूद आनी मोव, जे बऱ्या जाग्याचेर आपणें जे बसायला, आपणें जे तुमकां बसावणी दिला, एक प्रॉमिस दिला ज्या जाग्याची, त्या जाग्यान तुजी पोरजा वयतली म्हणून सांगता तो. इब्राहीम वयता थिंगासोर ना, तुजी पोरजा वयतली म्हणटा. पूण तेज्या पयलीं ही पोरजा म्हणटा परदेसान आसतली इजिप्टान, आनी मागीर मोजेसा उद्देशी तो भायर सरोन ती प्रॉमिस लँडान वयतली. पूण हिंगा भानगड कितें जाता, ऑन बावर्थ 11 दिसांची वाट 40 वर्सां लागता. कित्याक? ऑन बावर्थ. आतां आमी चिंता आसतली कित्याक आमी बोगोर इज्रायलाच्या लायफाक जे 40 वर्सां अरण्यांत आसलेलीं आनी आमच्या आतांच्या जिवितान कित्याक बोगोर सोर जाता काय दिसना? प्रश्न येता तुमकां दिसता वाय वी आर रिलेटींग आवर लायफ टू द लायफ ऑफ इज्रायलाइट्स? क्वेश्चन येता तुमकां, प्रश्न येता, आमी आमचें जिवीत घोडेक आमी बोगोर कित्याक इज्रायल पोरजेक सोर करता, जी अरण्यांत उरली 40 वर्सां? कित्याक सोर करता? कोण we keep on grumbling. Yes, what they did, what our ancestors did. Yes, now what we need to learn from them is they did not enter the promised land because of their unbelief, and this promised land is called a rest. Correct? So we also, when the go from the first, previous verse, 6th or 7th. Therefore, just as the Holy Spirit says, today, not yesterday, tomorrow, someday, today. Are you all sitting here today? Yes. Are you all sitting here today? आयच्या दिसाक बसल्या तुमी? वय, कितें म्हणटा हांगा? This word. Today, if you hear his voice, do not harden your hearts as your fathers did. Are you all understanding? Sosmata? आयज म्हणटा तुमी ताचो ताळो आयकतात, तुमची काळजां निबोर करी नाकात, जे भाशेन तुमच्या बापायनी त्या वेळार इज्रायलाच्या पोरजेन जेन्ना पळय अरण्यांत आसलेलीं 40 वर्सां तेंच्यांनी पळय तेंची काळजां कशी निबोर केल्या. आयज म्हणटात तुमी तुमचे कान जेन्ना तुमी ताचें उतर आयकता, तुमी तुमची काळजां निबोर करी नाका, जे भाशेन इज्रायल पोरजेन केलेली त्या वेळार. समजता? कितें मागीर ओत घेतलो म्हणटा पवित्र आत्म्यान, यू विल नेवर एंटर माय रेस्ट इफ यू हार्डन योर हार्ट्स to the voice of the word of God, to the voice of the Holy Spirit, to the word of God. If you harden your heart, you will not enter into his rest. समजता? हे सांगात तरी तुम्ही. Really understanding? You are saying confidently yes because you understood. Behind you hear any voice? Thank you, Jesus. See, what I want you to understand, maka haंव कितें तुमकां सोजमणी, what I'm trying to give the understanding is, therefore, just as the Holy Spirit says, पवित्र आत्मो म्हणटा, आयज जेन्ना तुमी ताचो ताळो आयकतात, ताळो म्हणजे कितें? ताजें उतर. आतां तुमी सगळीं उतर आयकतात. जेन्ना तुमी ताजें उतर आयकता, तुमची काळजां त्या उतराक निबोर करी नाका, जे भाशेन तुमच्या जाणट्यांनी तुमच्या पायन मायन जेन्ना अरण्यांत ताच्या आवाजाक जे भाशेन पळय काळीज निबोर केलेले ते भाशेन. सो आमकां सोर केल्या कोणा सोरशी? टू आवर फादर्स, द एन्सिस्टर्स. इज्रायल पोरजां आमचे एन्सिस्टर न्हू. आमची एन्सिस्टर इज वॉट? पुर्वजां. पुर्वज. आमचे पुर्वजां आमचे इज्रायलाइट्स न्हू ते? वय ना. तुमच्या पुर्वजांनी जे भाशेन आपली काळजां निबोर केलेली म्हणटा देवाच्या आवाजाक, देवाच्या उतराक, ते भाशेन तुमी आयज करी नाका जेन्ना तुमी ताजो ताळो आयकता पळय तेन्ना. समजलें?
Okay, now, do not harden your hearts as your fathers did in the rebellion of Israel at Meribah on the day of testing in the wilderness, where your fathers tried me by testing my forbearance and tolerance, and saw my works for 40 years and found I stood their test. Go down. Therefore, I was angered with this generation. आमच्या पूर्वजांचेर म्हणटा तो अपसेट जालो, एंगर्ड जालो, and I said, they always go astray in their heart. In their heart. दुबाव खंयसान येता? काळजान. ताका लागून आमी म्हणटा मार्क chapter 11 verse 23, do not doubt in your heart. Everything is connected to our heart. With my words I can speak anything, but it depends on my heart, because God says men look from outside, but I look inside in the heart. Understanding? Out of the abundance of your heart, your mouth speaks. Now, what he says, they always go astray in their heart, and they did not know my ways, nor become progressively better and more intimately acquainted with them. Go down. So I swore an oath in my wrath, they shall not enter my rest, the promised land. Select 12th verse and go KJV again. Now, take heed, brethren, lest there be in any of you an evil heart of unbelief in departing from the living God. Go down. But exhort one another daily while it is called today, lest any of you be hardened though the deceitfulness of sin. Okay, go NLT for this. From 12th verse. Okay. Be careful then, dear brothers and sisters. Make sure that your own hearts are not evil and unbelieving. Unbelieving is unbelief. Sot manina on bavarth pond. Be careful then, dear brothers and sisters. Make sure that your own hearts are not evil and unbelieving, turning you away from the living God. When we turn away from the living God, it means we are operating in our unbelief. If I believe in the word of God, can I go away from him? If I believe in his word, if I trust in his word, if I walk in his word, can I go away from him? What takes me away from him when I don't believe in his word? That unbelief takes me away from him. That's what is exactly happened with the Israelites when they were in the wilderness. They were not seeing what the multiple signs and wonders God is making in front of them, creating in front of them. What they were seeing is only their problem. Okay, today I don't have water, grumble and murmur. Tomorrow I don't have food, grumble and murmur. When we will be out from here? Again and again speaking, that promised land, in that land there is giants, there is, children of Anak. So many things they were counting, but not believing that land is given by God to them. If they rely on God, how Joshua and Caleb, they believed in the Lord that they can take this land. And we saw that, the Jericho wall and all, how it fell by praising and thanking him, because Caleb and Joshua, they believed in the word of God. If God is the one to give me this land, he is the one who will fight my battle. I just have to obey and walk. But the other 10 people, other 10 tribes, what they said? How do we go there? How we will enter there? There are giants over there, bigger than us. They are taller than us. They are stronger than us. What is counting? The living God is with them, but they are counting they are bigger and forgetting what God they have with them. The Lord who brought them out of the Israel, in what manner? By creating signs and wonders and mighty miracles happened. They saw in their eyes, but they are not understanding that that same God will take them inside the promised land. But why the Holy Spirit says they will never enter my rest? Because of their unbelief. Because they were unbelieving. And now be careful then, dear brothers and sisters. Make sure that your own hearts are not evil and unbelieving, turning you away from the living God. Whoever takes you away from the living God, you leave their company and be in the presence of God. Let's not become like those Israelites who were unbelieving and who was operating in their unbelief. And those who was in their unbelief and not believing in the Lord, the living God, they never ever entered the rest. Now that rest, what the Holy Spirit is speaking about, is the promised land.
Let's not mix up today's rest and the old covenant rest. Are you all understanding? Now, go down. 13th verse. You must warn each other every day while it is still today, so that none of you will be deceived by sin and hardened against God. You must warn each other. What is he saying to us? You must help each other. You must warn each other sometimes. Sometimes we say, "Arey, sangon वाजेल सोड घाल तेंका ती आयकनान." म्हणून आमी ती कितें आयकत नान आमी सोडून घालनान. But that doesn't mean we will go and trouble them. In a way, we will, pray for them. Just because they are not listening to you, that now what we do is we are praying in the Spirit. Now we are praying in the Spirit. When you pray in the Spirit, your prayers are being answered. Your prayers are already answered. Now when I pray, I am praying in the victory, not for the victory. Meaning, when I speak my faith, that it is all, like for example, you are praying for somebody. If I have a thought, if I pray, then the person will be set free. Then the person will come into the word. That's a wrong belief. When I pray for that person, I have to believe that, Lord, thank you for getting him already into the word of God and giving your gospel to that person or whoever we are praying for. Now what we are praying? What we are praying? We are praying for the victory or we are praying in the victory? In the victory, because the victory is mine. Okay, this is little confusing to understand, We'll understand. Okay. You must warn each other every day while it is still today, so that none of you will be deceived by sin and hardened against God. For if we are faithful to the end, trusting God just as firmly as when we first believed, we will share in all that belongs to Christ. Go down. Remember what says, today when you hear his voice, don't harden your heart as Israel did when they rebelled. Again, Holy Spirit is telling not to harden our heart. Yesterday, sister was asking, what is hardening your heart and be sensitive to the sensitive heart and hardened heart? Can anybody tell me what is being hardened heart and sensitive heart? काल विचारूंक ना तुमकां एक्सप्लेन केला. And sensitive? Ourselves. Hardened heart means when God has promised you already and every promise is fulfilled in Christ Jesus. When those promises, when they speak to you, do not harden your heart. तुमची काळजां निबोर कोरी नाका. देवान ज्यो बासावण्यो जेजू उदेशी सोगलें करून दवरलां. Now, see, we are in a place where we are already into his rest. Okay? आता आमी ज्या स्वातीचेर हा, आमी ताच्या restan already aha. But because when problem comes to me, I speak about that problem and I don't realize that I am into his rest. I am thinking I still have to do something to get into his rest. When we believe in Jesus Christ, जेन्ना आमी जेजूक सोत मानता, जेन्ना आमी ताच्या उतराक देवाच्यो बासावण्यो ज्यो देवान आमकां जेजू उदेशी करून दवरल्या, त्यो बासावण्यो सगल्यो म्हज्या जिवितान म्हाका मेवल्या. ऑलरेडी मेवला. जेजून कितें म्हणलां, तुमी जें कितें तुमच्या मागण्यांनी तुमी मागतात, सोत मानात तुमकां मेवलें आनी मागीर तें तुजें जातोलें. सो आयज आमकां देवाचें उतर कितें म्हणटा, तुमी जें कितें मागलां, तुमी जें कितें मागता, पयलें सोत मानात की तुमकां तें मेवलें. Understood? For example, if a person is एक मनीस काम सोदता, जावं येता, एक मनीस आपणाक काम सोदता, जावं येता, सदां काल तो काम सोदता, ताच्या बोल्सान एक रुपयाय ना, एक 5 पयशे ना, बँकान अकावंटान ना, घरान ना, खंय ना. जेयतलो पासून जाल्यार ताका घरच्यांचेर डिपेंड रावचो पडटा. घरच्यांचेर ताका आपणाचें थारोन दवरचें पडटा. कित्याक? ताका जॉब ना, सॅलरी ना,
पयशे ना, सेवींग ना, सारकें. आतां ह्या मनीस कशे भाशेन तकलेन जियेतलो? कितें आसतलें तेज्या मनान? अ नॉर्मल पर्सन, एक सादो मनीस आहा, काम ना, आनी तो म्हणटा ताका घरच्यांचेर डिपेंड रावचो पडटा जेवपाक खावपाक. जे ताजे भाव जोडटा, पाय जोडटा, तेजेर तो जियेता. पूण तेज्या मनान ताका काम ना, तो सोदता काम. एवरी डे तो म्हणटा काम आहा जाल्यार पय रे, काम आहा जाल्यार पय रे, खंय जॉब आहा जाल्यार पय रे, कितलेंय जावं सॅलरी, थोडे पासून जाल्यार चलता, पय रे, कित्याक म्हाजे दिसपट्टे तरी घरा सुटल्या पुरो. वो भुरगो हे भाशेन मागता. आतां तेज्या भितर कशें चलता आसतलें? कितें तेजें मन खंय आसा? हुस्क्यान आहा, एन्शियस आहा, खोती आहा, मेळटलें ना मेळटलें, कितें आहा? दुबाव आहा, सारकें? मेळत ना मेळत, दुसरें कितें, केन्ना तरी मेवतलें, सांगूंक जायना, हो प्रश्न आसूंक जायना, केन्ना तरी मेवतलें. 6 म्हयने जाले काम सोदता, डिग्री आहा, डॉक्युमेंट्स आहा, शिकोवप आहा, सगलें आहा, केन्ना तरी मेवतलें, हे मनशाच्या काळजान आसूंक जायना. आतां तो कितें म्हणटा? केन्ना मेवतलें? इज ही इन द रेस्ट? ओके. केन्ना तरी म्हाका पयशे म्हज्या जिवितान म्हज्या एकावंटार येतले. इज ही इन द रेस्ट? ओके. कित्याक म्हाका कोणूच काम पळयना? इज ही इन द रेस्ट? नो. टू बी इन द रेस्ट ताचें मागणें कितें जावंक जाय? काम ऑलरेडी मेळ्ळें, म्हज्या बुकार ऑलरेडी म्हजो सॅलरी म्हाका ऑलरेडी पडली, आनी कल्पना कितें करूंक जाय की हांव कामाक वयतां, हांव शर्ट पॅन्ट घालतां, टाय घालतां, मोचे घालतां, हांव भायर सरोन वयतां, ही तेणेन कल्पना करूंक जाय. ही जेन्ना तो कल्पना करता, आतां ओके, काम मेळ्ळें ताका, काम मेळ्ळें, फॉर एग्जाम्पल कामूय मेळ्ळें, आनी 2 दिसांनी कामाक यो म्हणलां ताका फस्टार सान. तो 2 दिसांनी कामाक वयतलो खरो, ह्या 2 दिसांक तो चिंतना घडयना हांव न्हेसतां, हांव वयतां, हांव पावतां, हांव बसतां, कंप्युटर मेवलो, चेअर मेवली, चिंचो ना तो? तुका काम मेळ्ळ्या उपरांत तर तूं ही चिंतना करूंक शकता. काम मेळच्या आदीं तूं कित्याक करिना ही चिंतना? इफ यू कन्सिडर दॅट यू आर इन हीज रेस्ट. अंडरस्टँडींग? समजता? जोरी तर तूं तर म्हणटा हांव ताच्या रेस्टान आहा, जेजून म्हणलां इट इज फिनिश्ड, जाल्यार आमी कितें चिंतना घडोवंक जाय? कितें पळय जेजून फिनिश्ड म्हणलां, आयज तुका कामाची गरज आहा, तूं कितें चिंतना घडयतलो? जेजू हांव तुका आर्गां दितां, तुवें म्हाका बरें काम दिलां, बरो पगाराचें काम दिलां, जें म्हाज्या घरच्यांक हांव सांबाळूंक शकतां, म्हजो दिसपट्टो तुवें ग्रास सुटयला, आनी हे पयशे जावं ही सॅलरी जावं हो पगार तुवें म्हाका फावो केलाय, आदी फुडेंच म्हूण तुका हांव आर्गां दितां. म्हणचें कितें? He is considering the word of God and being sensitive to the word of God than his situation. But if he doesn't consider the word of God, that I'm already into the rest, then what he is considering? Where he is sensitive that I don't have job, I don't have salary, I don't have any income. He is sensitive there and hardened to the word of God. But what the Holy Spirit is telling, do not harden your heart as Israel did when they rebelled. Getting it? Understanding? Okay, go down. And who was it who rebelled against God even though they heard his voice? And who was it rebelled against God even though they heard his voice? Wasn't it the people Moses led out of Egypt? ही पोरजा इजिप्टांसान भायर काडलेली तीच पोरजा न्हू ती? तो विचारता, तो पळयतो म्हणटा. And who was it who rebelled against God even though they heard his voice? Even they heard his voice, they rebelled against him. Wasn't it the same people who Moses led out of Egypt and who made God angry for 40 years? These are not those Israelites who made angry God for 40 years. Wasn't it the people who sinned, whose corpses lay in the wilderness? Go down. And to whom was God speaking when he took an oath that they would never enter his rest? Wasn't it the people who disobeyed him? We, being as his children, God expects us to be his obedient child. Obedient children, just the way we expect our children to be obedient to our voice.
येस ओ नो टू आवर वर्ड. आमी जेन्ना आमच्या भुरग्यांक जेन्ना आमच्या उतरांक पाळो दितात, ओबिडियंट पाळो दिवप म्हणटात न्हू, जेन्ना आमी आमच्या माय पाय जेन्ना सोदता की आमी आमच्या माय पायच्या उतराक पाळो दिवंक जाय, तेच भाशेन आमच्या सोर्गींच्या बापाच्या उतराक पासून आमी पाळो दिवंक जाय. वॉजंट इट द पीपल हू डिसओबेड हिम इन स्पायट ऑफ सीइंग ऑल द मिरेकल्स, इन स्पायट ऑफ सीइंग द वंडर्स टेकिंग प्लेस? देव दिसाचो म्हणटा, एक पिलर कसो म्हणटा, तांच्या एक कुपाचो पिलर कसो तांच्या फुडल्यान गेलो, वाट दाखोवपाक फुडें सरलो म्हणटा. तांकां हरणान त्या वाटेर पावपाक, ते वाटेन वचपाक कोणेन वाट दाखयली? हां, होली स्पिरीट. गॉड इन द फॉर्म ऑफ द क्लाउड्स became a pillar of the clouds in the daytime, and in the night time he became the pillar of fire. दिसाचे म्हणटा तांकां वाट दाखयली, रातची म्हणटा तांकां वाट दाखयली. कितें जाय आनीक? आयज देवान म्हणटा जेजू सोवे जेन्ना आपले रगत वारोयलें आनी त्या रगता उदेशी आमकां बोगसोणें फावो जालें. जाला वो जावं ना? हां, देवाच्या जेजूच्या रगता उदेशी आमकां बोगसोणें फावो जाला. आज त्या जेजूच्या रगता उदेशी आमकां बोगसोणें फावो जाला. वी आर फॉरगिवन वन्स एंड फॉर ऑल फ्रॉम आवर इनिक्विटीज, फ्रॉम आवर फ्रॉम आवर सिन्स. आमच्या पातकांतल्यान आमकां सुटका दिल्या. आनी आयचो दीस पासून तर हांव म्हणटा हांव पातकी. अपमान न्हू त्या रगताक? अपमान न्हू त्या रगताक? सांगात, वय गो ना. आमचें ध्यान मन हांव पातकी ताजेर आसपाक जाय. ओ आमचें ध्यान मन जेजून ते कुर्सार कशे भाशेन तें रगत वारोयलें म्हाका पातकांतल्यान सोडोवपाक, तेजेर म्हजें शितीर. मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, तुमकां एक यु नो आमी सोजमोणी घेवंक जाय. इट इज फ्रॉम द डे जीसस डायड ऑन द क्रॉस, इट इज नथींग अबाउट यू एंड मी. इट्स नथींग अबाउट यू एंड मी. It's only about Jesus. Please understand this. After the death of Jesus on the cross, it's nothing about you and me. It's all about Jesus. It's all about his blood. It's all about his sacrifice. It's all about his crucifixion. It's all about his life, his spirit which he gave on the cross. It's all about him. सगळे जेजूचे. जे जिवीत हांव जियेता तें जेजूचें. जो वेळ म्हाका फावो जाला तें जेजूचें. जी पेकोवणी हांव म्हज्या जिवितान जियेता, अणभवता आनी खुशालकायेन संतोशान एन्जॉय कोता, ही पेकोवणी ती जावन आसा जेजूची. कित्याक तेज्या गाया उदेशी आमची पेकोवणी जाल्या. पेकोवणी जाल्या म्हूण आनंदान आमी नाचता खरी, पूण ही पेकोवणी कशे भाशेन जाली, कित्या उदेशी जाली, कशें कोणेन कितें सॅक्रिफायस केलां, कशें रगत वारोवलां, कसो चापकांचो मार खाल्ला, कुडीचेर इल्लो मासाचो कुडको नासलो म्हणटा, सगळीं हाडां म्हणटा मेजूंक जाता आसलेलीं तेजी म्हणटा जाता. आमकां साम्स म्हणटा, साम्साच्या बुकार आमी पळयलां, स्तोत्राच्या बुकार आमी पळयता, आंगार म्हणटा तेजे इल्लो मासाचो कुडको ना. हें सगळें तोल्लेलें आहा ताच्या जिविताचेर. गॅलेशियन्स 2:20 आमी म्हणटा I am crucified with him on the cross. Once I am crucified, can I have my selfish desire in this world anymore? If I consider and sensitive to the voice of the Lord, in Galatians 2:20 what it says, that I am crucified with Christ on the cross, can I have a selfish desire for myself anymore? If I consider that I am crucified with him on the cross, it means my old selfish desire is being crucified on the cross. Now I need to discover through his words that what is God's will for me. And that is through the discovery. I need to discover, I need to find out through his word. So when I get into his word, I need to find out what purpose he has for my life. Not for my own desire. म्हाज्या आपसुवार्थी जिणये पासत न्हू, देवाक म्हजे सवे कितें येवजण आहा ती हांवें सोद काडूंक जाय ताज्या उतरांतल्यान. पूण जायते फावटी हांव ताजें उतर उक्तें करतां, जायते फावटी ताजें उतर हांव शिकतां, म्हाका कितें फायदो मेळटलो पळय तें सोदपाक. बट दॅट इज नॉट वॉट गॉड वॉन्ट्स फ्रॉम अस. देवान आमकां रचल्या ताज्या पर्पज, त्याच्या येवजणे प्रमाणे. देवाक आमचे सवे येवजण आसा आनी ताज्या उतरांतल्यान आयज हांवें सोद काडूंक जाय. उतरांतल्यान आय नीड टू डिस्कवर इट थ्रू हीज वर्ड, दॅट वॉट येवजण, वॉट पर्पज ही हॅज फॉर माय लायफ. पूण जायते फावटी आमी देवाचें उतर उक्तें करता, म्हाका पेकोवणी कशी मेळत गाय, म्हाका शांती कशी मेळत गाय. जेजू तर तुज्या भितर जियेता, शांती तुज्या भितर ऑलरेडी आहा. जेजू तर तुज्या भितर जियेता, पेकोवणी ऑलरेडी तुजी.
So let's not run behind the Peconi only. Peconi is given. Healing is given. You know, don't misunderstand me. I'm not saying that we should not ask for the healing. But healing is already given in my spirit. What I need to do is seek His word. Seek Him first. To know Him. To build my relationship with Him. So when I build my relationship with Him, whatever is His is mine by default. Yes or no? Huh? When the ladies, when they get married, before getting married, maybe आमची सोयरीक जाता. सोयरीक जालेली हा एका भुरग्या कडेन, ओके. आतां भुरग्याचें कितें तें न्हवऱ्याचें कितें आहा तें सगळें तुजें जालें तुजें? अनलेस एंड अंटील तो कवनंट जायना तेजें तुजें जाता ना. बट द डे यू गेट मॅरीड अंडर द कवनंट, तुमी जेन्ना काजार जाता तेन्ना तेजें सगळें आहा तें तुजें न्हू. By default, it is yours, no. So before getting married, before building your relationship with Him, can you expect His thing is yours? Can you imagine, ती property ताची थिंगा हा ती म्हजी जातली, तेजो तो बंगलो त्या गांवांत हा तोय म्हजो जातलो. हें जातलो, because you have not started your relationship with Him yet. You have not even yet get married, legally or spiritually. Yes or no? But when you start having that relationship with that person, when you get married to him, when you are united together, and where there were two people, when they got married, when they come together, they are becoming one. Unless you get one with your partner, whatever is his cannot be yours. If you don't become one. Understanding? In the same way, healing, being set free, पेकोणी जावं, तुझे बोक्सोणे जावं, बरेपण जावं, शांती जावं, रेस्ट जावं, हें सगळें तुजेंच. केन्ना? जेन्ना तूं जेजू भितर रिगोन रावता, जेजूचें उतर तुज्या भितर रिगोन रावता, जेजू तुज्या भितर जियेता म्हूण तूं स्वत मानता, and you allow Jesus to work through you, then everything is yours itself. Understanding? Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. We'll continue after lunch. Huh? Thank you, Jesus. Hallelujah. Okay, anybody has any question? Huh? More 10 minutes? We'll continue? Okay. So, Sosmale, we'll continue for 10 minutes. Okay. कोणाक कितें प्रश्न हा? I'll come back to your question later teaching, okay? Because that is little down. Ani कोण कितें विचारूंक सोदता? सोजमाले तुमकां आमी कितें म्हणटा तें, जेजू जेन्ना म्हणटा तुमी, you entered into his rest means you have no worries. You have no cares because you have casted out your cares, your worries unto him. So worries and cares you have all given to him. Can you be in that worry again? Huh? Meditating, we are not, that's what, no. If we would have meditated, things would be easy. Yes? But what happens when my physical eyes are showing me the things of the world? How can I meditate on the word of God then? Because I'm very busy admiring the worldly things. Yes or no? Thank you, Jesus. So when you give your worries, तुझे खोती उसके जेन्ना आमी जेजूक दिता. Okay, I remember one thing. There was one lady, I think हांवें सांगलां आसतलें, वजें घेवन आसलोली. सांगलां न्हू. It would be like that. एक बायल आसता सो वजें घेवन, ती बाबडी वजें घेतलां म्हणून कोण तिका लिफ्ट दिता. ती गाडयेनूय चोडटा आनी ते माथ्यारूच घेवन आहा. लिफ्ट कित्याक दिलेली? ही बाबडी वजें घेवन आहा, हिका मातशी लिफ्ट दिता, वजें काडून हाला दवरून हिका पावोवया न्हू. वजें काडून हाला दवरूंक जातालें. लिफ्ट ताका लागून दिलेली न्हू. आतां कोण बाबा बरो न्हेसोन उबो आहा, बरें बॅग लायलां, सायड बॅग आनी बरो स्टायलिश न्हेसोन उबो आहा, ताका लिफ्ट दितलो कोण तरी? त्रास आहा म्हणटलो हेका? कोण तितलो करचो ना. पूण हे बायलेक वजें घेवन पळयता, माथ्यार पाटुलो घेवन आहा, सगळें सामान चिकार भरलां आनी आतां जोड लागता हिका. जोड लागता म्हूण कोण बाबडो रावलो आनी यो तुका सोडटा, खंय वयता? मारगांव सोडटा म्हणटा हिंगसान. सो आतां ती चोडटा टॅम्पोन, रिक्षान नो फाटल्यान सोडटा आनी फाटलोच घेवन उबी रावता. कितें फायदो लिफ्ट दिवन? आनी हो ड्रायव्हर आरशांसान पळयता समज या आनी म्हणटा हिका लिफ्ट दिल्या, ही वजें घेवन उबें आहा, हिका दवरून वजें हाला म्हणून ही वजेंच घेवन उबें रावल्या, कितें फायदो जालो लिफ्ट दिवन? हे भाशेन जाल्यार आमची गोत. जेजू म्हणटा तुजे कोती हुस्के तुजें वजें बारादीक म्हाका दी, हांव घेता आनी हांव म्हजें समाधान तुमकां दिता. आय गीव यू माय रेस्ट. सो एन्जॉय दॅट रेस्ट नो, एन्जॉय दॅट पीस नो. एफर्टलेस.
पूण आमकां ना म्हजें प्रॉब्लम, म्हज्या भुरग्यांचें टेंशन, म्हज्या भुरग्यांचे वरीज, इफ आय डोंट गेट वरी अबाउट माय चिल्ड्रन, वॉट माय फॅमिली वूड से. पळय कसली माय, भुरग्याचें हांगा पडोंक ना देखून सांटा वेता. इल्लेशें भुरगें आहा 3 वर्सांचें म्हणटा, सांटा वयता रेतीर दिवंक भुरग्याक टायमूच दिना. थँक यू जीसस. those kind of things comes and तुका आयकूंक येता. आनी तें वयता घोवा की घेवन वेता, दोगांय ती एक दीस पद्यान घरा नाई, सकाळी वेता कोण जाणा. भुरगें बाबडे शामायशीन घरा. You know, people have started to talk like this also. But what I'm doing, I'm rejoicing because I have entered into His rest. And it's effortless. It's really effortless. You know, it's a beauty. You cannot even explain it with your words. तुका उतरांनी सोजमोंक जायना. जे भाशेचे विसो तुका पळय जाला न्हू, तुका उतरांनी सोजमोंक जायना. तो यू नो लायक हाव वेन आय आतां जे भाशेन हांवें सांगलें, यू ऑल अंडरस्टूड रायट. विथ दॅट एग्जाम्पलान तुमी सोजमोली. पूण जेन्ना हे यू नो म्हाका सुरवातेक जातालें, बट वेन आय अंडरस्टँड, गॉड सेड इट इज फिनिश्ड. यू एंटर इन माय रेस्ट. कम आउट ऑफ युअर अनबिलीफ. तूं म्हज्या विसोवान भितर सर. जेन्ना आमी ताच्या रेस्टान भितर सरता, होली स्पिरीट कम्स एंड टेक ओवर युअर लायफ, युअर मायंड, युअर पीस, युअर एवरीथींग. बिकॉज यू आर नॉट डुईंग एनीथींग विथ युअर एफर्ट. तूं तुज्या कश्टांनी कितेंच करना. तूं कांय एफर्ट करिनासतना तें जाता. पूण एफर्ट म्हाजो कितें आसा, देवाच्या उतरान हांव रिगोन रावतलें, दीस आनी रात ताच्या उतराचेर हांव नियाळ करतलें. जेन्ना तूं दीस आनी रात देवाच्या उतराचेर नियाळ करता, यू आर इन हीज रेस्ट. सोजमता संवसार जायते उलयतलो, पूण हांव संवसाराक आय एम हार्डनिंग माय हार्ट एंड आय एम सेन्सिटीव टू द वर्ड ऑफ गॉड. इफ जीसस सेड इट इज डन, you be in my rest which I have given to you, you enjoy that rest, and that is what I am doing. Understanding? That is the love of God. It's an unconditional love. It is an agape love. God doesn't expect anything in return. He just gave. The action what he did to show his love is to give. He gave his son. Praise God. That's what. But when we will harden, when we will not harden, and when we will be sensitive to His word, when we meditate and keep the word first priority in my life. Now, if somebody would say, हे भुरग्याक सोण वयता, भुरगें व्हडलें जातलें, एका गोमचेना पासून हें भुरगें केन्ना व्हडलें जालें, आनी टायम पासून सारूंक ना भुरग्या कडेन, हेका कांय एक्सपिरियन्स ना, हे संवसार उलयतलो ना न्हू. पूण I am more sensitive to the voice of the Lord. Because God said, I give you my rest. So when I believe to rest tene maka dila, I am in that rest. Understanding? Poile maka nu rodong yetale. Even if I had to go outside, go also, maka mashe rodong yetale, udas ba yetalo. Pun tumi swat manteli, ata pasun haंव हिंगासर ha. I know she is there. I know she is protected. Soglem bore bashen ha. But you know, call marun, te emotional itun maka podpak. God is not giving me that chance only to fall into that, because I am completely occupied in the word of God. But when I go home, that is the time which I give for her. तो वेळ तेका हांव दिता. आनी जें कितें आख्या दिसांतल्यान घडोवंक ना तें इल्लेशे घडयेन सगळें घडोवन येता. वयवो ना. जे 3 वरांचे घडयेन आख्खो संवसार साल्वार केलो जेजून. 3 वरांचे कोश्ट जाले थिंगासर खुर्सार मरपाचे, आनी जे भशेन ताका किडलायलो मानलो, आनी हे सगळे 3 वरांचे कोश्टांतल्यान आख्ख्या संवसाराक साल्वसण जालें. सो आख्ख्या दिसाचें जें कितें पळय उणेंपण हा माया आनी भुरग्याच्या मदेकात, तें जेन्ना हांव घरा वयता तेन्ना सगळें कंप्लीट जाता. आय एम ऑल्सो सॅटिस्फाय, शी इज ऑल्सो सॅटिस्फाय. येस न्हू. बट लोकांक चड हुस्कें कितें हा, कितें घडटा, कितें सांडून वेता आनी कितें जाता
Tinga. You know, it's not their fault. It is the evil one who's trying to stop me through those people. Understanding? They don't know. They are ignorant. They are ignorant. So whatever they are saying, it is the evil one who is speaking through them to me. But to whom I will be sensitive? To their voice or to the word of God? Huh? To the word of God. Because Jesus has given me his peace, not the peace which the world give. He gave me the peace which he received from the Father. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Okay. Shall we all close eyes? Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord, for teaching us how to be joyful in every situation. Thank you, Lord, to teach us, to show us. So when Jesus was being crucified, when the cross was given to him, he endured the cross with joy, by despising, by disregarding the shame. Thank you for teaching us that, O Lord. Thank you for opening these truths for us. Thank you, Lord, for teaching us through the life of Israelites when they were in the wilderness. Father, we thank you for helping us by the power of your Holy Spirit to be sensitive to your word and to be hardened to the voice of this world, O Lord. Thank you, Jesus. My peace comes from you. My joy comes from you. My goodness comes from you. Thank you for your kindness, which you showed me through our Lord Jesus Christ, O Lord. Thank you for your unconditional love. Lord, I thank you. Holy Spirit, I thank you for your presence in this place. Just the way we prayed in the beginning, O Lord, to take complete control of this session and the words which I speak, O Lord. And I thank you for confirming it through the words which I spoke, for taking over this session by speaking through me to your people and helping them to not to be hardened to your voice, but to be sensitive to your voice, to your word, O Lord. Thank you, Jesus. And I believe that every person, every child of yours who's sitting over here, who heard your voice, they have decided to be sensitive to your word and to be hardened to the voice of this world, O Lord. No matter what situation they are going through, I speak that your spirit is upon them, is with them, is dwelling inside of them and guiding them and teaching them, Lord, in which way to go and to choose the path which is your path, O Lord. Thank you, Father. Thank you, Jesus. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Hallelujah.